Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Argan Jesu. Argan Jesu. Oglab Jesu. Oglab Jesu. Aradan Jesu. Aradan Jesu. Hallelujah. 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 मगळ बाबणी नो तुमकां समेस्तांक ह्या बाळू जेजूच्या पुनतळाक बरो स्वागत मागता. सक्रामेंताच्या आराधना मुखांतर समयाची कृपा, समयाची बेसावां, समयाची आशिर्वादां जोडून घेवया आनी समयाची समाधान, समयाची भलायकी आमची करून घेवया. आराधनाची गीत गावंक तयार जावया आनी आराधनाचें गीत आतां आमी गावया आनी समी आमकां कृपा दिवं दी, सकत दिवं दी, बळ दिवं दी म्हूण मागया. आराधन तुका म्हणलें गीत आतां गावचें. तुझी मुखामळां पळोवंक आशेता, तुज्या हजरपणान जियोंक आशेता. सोम्या हांव तुज्या येण्याक लालेता, ही सोम्या ये काळजांत म्हज्या. तुझी मुखामळां पळोवंक आशेता, तुझ्या हजरपणान जियोंक आशेता. सोम्या हांव तुज्या येण्याक लालेता, ही सोम्या ये काळजांत म्हज्या. आराधन तुका सोम्या, आराधन तुका, दिंबेर पडून आमी प्रणाम करता. नमान तुका आमच्या सोडवून दारा, सर पडून तुका आमी नमस्कार करता. आराधन तुका सोम्या, आराधन तुका, दिंबेर पडून आमी प्रणाम करता. नमान तुका आमच्या सोडवून दारा, सर पडून तुका आमी नमस्कार करता. खालसा मोना आमची तुका भेटयता, सर्व आमचे तुका समर्पिता. काळजा मोना आमची तुका भेटयता, सर्व आमचे सोम्या समर्पिता. आराधन तुका सोम्या, आराधन तुका, दिंबेर पडून तुका प्रणाम करता. नमान तुका आमच्या सोडवून दारा, सर पडून तुका आमी प्रणाम करता. काळजा मोरा आमची तुका भेटयता, सर्व आमचे सोम्या समर्पिता. काळजा मोरा आमची तुका भेटयता, सर्व आमचे सोम्या समर्पिता. आमचो समी आमच्या मदें आसा, पिडा गुण करचो समी आमचो वयस येव क्रिस्ती उड्या रुपार आमच्या मदें आसा. जायत्या पिडेस्तांक गुण केल्लो, जायत्यांक नवें जिवीत जिल्लो आमचो समी आज आमच्या मुखार हांगासर आसा. हे समीचें आराधना करूंक आमी आयल्या, ह्या समीची स्तुती करूंक आमी आयल्या, ह्या समिया वाखाणूंक आमी आयल्या. त्या पासून ताका आमी आराधना करया, ताची स्तुती करया, ताका वाखाणया, ताका दिन वाचुया आनी आमच्या समियाक आराधना करूंक गावया. पिडे शिडे वेळार तूं म्हाका पावताय सोम्या, पिडे शिडे वेळार म्हाका तूं पावताय, कश्ट नश्टा वेळार, कश्टा नश्टा वेळार आदार तूं जाताय. म्हजी पातकां सगळीं आपणाचेर घेताय, काकुळटारा तूं बक्षिताय. पिडे शिडे वेळार म्हाका तूं पावताय, सगळीं कश्टा नश्टा वेळार आदार तूं जाताय. म्हजी पातकां सगळीं आपणाचेर घेताय, काकुळटारा तूं बक्षिता. आराधन तुका सोम्या आराधन तुका दिमेर पडोन आमी प्रणाम करता. नमान तुका आमच्या सोडवणदारा सर पडून तुका आमी नमस्कार करता. काळजा मोना आमची तुका भेटयता सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता. काळजा मोना आमची तुका भेटयता सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता. हात उबारून हालेलुया. आमचं सोम्याक आमी आराधन करूया. सत्यवंत स्वामी बळवंत स्वामी आमच्या मध्ये आसा ताका आमी आराधन करूया. हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया. हातू बारया आमचं स्वामी आमच्या मध्ये आमच्या स्वाम्याक आराधन करूया. सरकार संसार सोदानी जेजू क्रिस्त वैस आसो वैस रायसो रायस आमचो स्वामी आमचो सुलवंदार आमचो आसो आनी आमचे कडप आमच्या मध्ये आसा. आमच्या स्वामी आराधन करूया. हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया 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 हाले हालेलुया हालेलुया स्तुति करें आमीन. हालेलुया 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 हालेलुया. हातोबारया निरंतर स्तुती आमच्या सोम्याची. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सगळ्या कळसा सगळ्या मनान सगळ्या सत्यान आमच्या सोम्याची स्तुती करूया. आमचो सोम्य आमच्या मध्ये आमच्या सोम्याची स्तुती सगळ्या काळजान आनी मनान सगळ्या सत्यान आमी करूया. हालेलुया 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 हालेलुया. हरगान जेजो गुलाब जेजो आराधन जेजो शदला बला बला ला ला हला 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 जेजो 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 चीस चीस चीस. हालेलुया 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 हालेलुया. हरगान तुका सुमिया जेजो सगळे हरगान तुका सुमिया जेजो गुलाब तुका सुमिया जेजो आराधन तुका सुमिया जेजो. हालेलुया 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 हालेलुया. बसया आमी. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Argan Jesu. Aglab Jesu. Aradan Jesu. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. मग भाव कीर्तन 130 आणि 4 किंचे कीर्तन 130 आणि 4 134 किंचे 134 किती म्हणता सर्वेस्पराच्या सर्व सेवकांनो सर्वेस्पराच्या सर्व सेवकांनो रातच्या फरार सर्वेस्पराच्या घरांत सेवा करतेल्यानो सर्वेस्पराची सेवा करतेल्यानो येया सर्वेस्पराची सर्वेस्पराची स्तुती करा स्तुती करा येया सर्वेस्पराची स्तुती करा स्तुती करा. पवित्र स्थानांत पवित्र स्थानांत पवित्र स्थानांत पवित्र स्थानांत तुमचे हात उबारा तुमचे हात उबारा तुमचे हात उबारा तुमचे हात उबारा आणि सर्वेस्पराची स्तुती करा आणि सर्वेस्पराची स्तुती करा. सर्वेस्पर सर्वेस्पर सर्ग आणि संसार सोरसणारे सर्ग आणि संसार सोरसणारे सर्गींत सर्गींत तुझेर आशीर्वाद घालो तुझेर आशीर्वाद तुझेर आशीर्वाद घालो तुझेर आशीर्वाद तुझेर आशीर्वाद घालो. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. होय म्हज्या मोगाच्या भाव-भयणीनो सर्वेस्परान सर्वेस्पराच्या मंदिरांत सर्वेस्परा समोर हात उबारून सर्वेस्पराची सेवा करता ताका कितें मेळटा? आशीर्वाद आशीर्वाद मेळटा. कोण दिता आशीर्वाद? खंय तावन दिता? सरगार तावन. पळया सर्वेस्पराच्या मंदिरांत सर्वेस्परा मुखार हात उबार सर्वेस्पराची स्तुती करता ताका कितें लाभता? आशिर्वाद लाभता. कितें लाभता? कितें लाभता? कितें लाभता? कोणाचो आशिर्वाद? कोणाचो आशिर्वाद? सर्वेस्पराचो. कोणाचो आशिर्वाद? कोणाचो? सर्वेस्पर देवाचो. कोणाचो? सर्वेस्पर देवाचो आशिर्वाद लाभता. खंय तावन लाभता? खंय तावन? मार्गार तावन. खंय तावन? सरगार तावन. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. अर्गान जेजू, अगलाब जेजू, आराधन जेजू. Hallelujah. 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 आमी उबी रावया सोमयाच्या मनाक हें गीत गावया. सोमयाचें नांव, सोमयाचें नांवाची स्तुती आमी करुया. उबी रावया, उबी रावन ताळयो पेटून. सोम्याचें नांव आमी गावया, सोम्याची स्तुती करया, सोम्याच्या नांवा महिमा दिवन स्तुती ताची करया, स्तुती ताची करया. सोम्याचें नांव आमी गावया, सोम्याची स्तुती करया, सोम्याच्या नांवा महिमा दिवन स्तुती ताची करया, स्तुती ताची करया. ताळयो. आमचो स्वामी आमच्या मदें सर्गा संवसाराचो धनी देव अब्राम असो, देव इजाक असो, देव जाकोब असो, आमा हर एकल्याचो देव, आमकां राखचो पोस, आमकां पोसचो देव, आमकां सांबाळचो देव आमच्या मदें आसा. हे देवाची स्तुती काळजांतान करुया, हे देवाची स्तुती आमच्या मनांतान करुया, हे देवाची स्तुती आमच्या शक्तेन आमी करुया आनी गावया कितलें बरें ताचें नांव. कितलें बरें नांव आमच्या सोम्याचें नांव, सगळो लोक गाजता ताका सगळ्या गांवान गांव. कितलें बरें नांव आमच्या सोम्याचें नांव, सगळो लोक गाजता ताका सगळ्या गांवान गांव. संवसारार ताचें नांव सदां सदैव जावं, रसला म्हाका वाकणूक देखून गायता हांव. संवसारार ताचें नांव सदां सदैव जावं, रसला म्हाका वाकणूक देखून गायता हांव. सोम्याचें नांव आमी गावया, सोम्याची स्तुती करया, सोम्याच्या नांवा महिमा दिवन स्तुती ताची करया, स्तुती ताची करया. आमचो स्वामी जायत्या पिडेस्तांक गूण केल्लो, जायते अजापां आश्चर्य केल्लो आमचो स्वामी. आमच्या स्वाम्याक आराधन करुया. कितें बरें करचें ताचें काम, ताचें सगळीं गेल्ल्या सगळ्यांक बरें जालां. जायतीं गूण जाल्यान, जायत्या सुटका मेळ्ळ्या, सोडवण मेळ्ळ्या. असो सुटका सोडवण दिवचो स्वामी आमच्या मदें आसा. हे स्वाम्याची स्तुती करया, हे स्वाम्याक आराधन करुया, ताची सुटका सोडून आमी जोडून घेवया. सोमेस्ताक बरें केल्लें सोम्याचें नांव, सोमेस्ताक बरें केल्लें सोम्याचें नांव, पिडेस्तांक गूण केल्लें वर्ते ताचें नांव, पिडेस्तांक गूण केल्लें वर्ते ताचें नांव, मेल्लेल्यांक जीवन केल्लें पविताचें नांव, मेल्लेल्यांक जीवन केल्लें पविताचें नांव, सांडून गेल्ल्यांक पाटी हाडून जिवीत दिल्लें नांव, सांडून गेल्ल्यांक पाटी हाडून जिवीत दिल्लें नांव. सोमेस्तांक बरें केल्लें सोम्याचें नांव, सोमेस्तांक बरें केल्लें भोमियाचें नांव, सोमेस्तांक बरें केल्लें ताचें नांव, मेल्लेल्यांक जीवन केल्लें सविताचें नांव, सांडून गेल्ल्यांक पाटी हाडून जिवीत दिल्लें नांव. सोम्याचें नांव, सोम्याचें नांव आमी गावया, सोम्याची स्तुती करया, सोम्याच्या नांवा महिमा दिवन स्तुती ताची करया, स्तुती ताची करया. सोम्याचें नांव, कितें करता तो? हात उबारता आनी म्हणटा I am surrendering, हांव सरेंडर जाता, सरेंडर वय की. हां, सोमया मुखार आमी हात उबारता जाल्यार आमी सोमयाक सरेंडर जाता, शरणा येता. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. हरगान जेजो, अगळाप जेजो, आराधान जेजो. कोण हात उबारना पळय ती सोमयाक सरेंडर जायनात. ती चिंता सोमया नंतर आमकां सरेंडर जायचे. आमी सोमया शरण जायना, कित्याक म्हळ्यार आमी स्ट्रॉंग आसा, भलायकेंत स्ट्रॉंग आसा, मोतींत स्ट्रॉंग आसा, दुडवांत स्ट्रॉंग आसा, कळ्ळें गे? आं, आस्तींत स्ट्रॉंग आसा, पयशांत स्ट्रॉंग आसा, भांगरांत स्ट्रॉंग आसा. तूं घालें चलपट कांय प्रयोजन नाय अशें चिंताप थोड्यांचें, देखून तें हात उखलना. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. हरगान जेजो, अगळाप जेजो, आराधान जेजो, हालेलुया. देखून सर्वेस्पर म्हणटा किर्तनांत, किर्तन 131, Psalm 131, किर्तन 131. तें सर्वेस्पर कितें म्हणटा? कितें म्हणटा? का सर्वेस्परा, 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 म्हज्या काळजान गर्व ना, म्हज्या काळजान गर्व ना, अहंकारान हांव म्हजी, अहंकारान हांव म्हजी नदर उबारिना, नदर उबारिना, व्हड व्हड वस्तू, व्हड व्हड वस्तू, म्हजे तांकी भायल्यो वस्तू, म्हजे तांकी भायल्यो वस्तू हांव सोदूंक वचना, हांव सोदूंक वचना, आवयच्या हुस्क्यार, आवयच्या हुस्क्यार आसलेल्या, आसलेल्या ल्हान भुरग्या भाशेन, ल्हान भुरग्या भाशेन. तुमी व्हडल्यान जाप दिवची, खाली कोयराच्यान मात्र न्ही. तुमी बरें म्हणटात, व्हेरी गूड, बरें म्हणा. तुमी सांगात व्हडल्यान म्हणून जाय, कित्याक उरता देवाचें उतर आमच्या काळजान जावन तोंडान जावन आमी सांगतना आमचे ते आसले सगळे बांदपास तुटोवन येतात. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, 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 hallelujah. तुमी हात उबारतना एकामेका पळयचे जायत की कोण हात उबारना तांचे कडेन इल्ले चड आसात म्हूण जालें, कळ्ळें की? तांचे इल्ले चड आसा, तांकां सोम्याची गरज ना म्हूण जालें. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. हरगान जेजो, अगळाप जेजो. थोड्यांनी चिंतचें म्हजें अर्दें कितलें इंच? 50 इंच न्ही, 40 इंच, 50 इंच. सोम्याचें कितलें तें कुर्सार उमकळून चिवण गेलां 25 इंच. थोड्यांनी चिंतचें हांव घट्ट आसा, पूण एक ताप येत जाल्यार हां पुसका खंय तिचें. हां, कितें एक ताप येत जाल्यार आमचें अर्दें 50 इंच आहलें तें 20 इंचाक रावता अशें, कळ्ळें की? मागीर ताका बरीचें परतून विटामीन तें घालून मागीर आमी परतून फुगता. परतून फुगतना परतून म्हजें 50 तुजें 25 म्हणटा आमी. तशें म्हणूंक जायना. सोमया मुखार आमचो अहंकार गर्व कांय फायदो ना. कितलीय आमी हुशार आसूं, कितलीय भलायकेचे आसूं, कितलीय बरें आसूं, एक दीस एक ताप येत न्ही की, एक डेंग्यू येत न्ही, प्लेटलेट्स डावन जातीत, कांय मनीस उपकारना, मनीस कांय उपकारना. देखून एवढं आसतो जे सगळे आमच्या हातांत आसा. जायतीं जाणां, जायतीं जाणां दाक्तेरा लागीं येतात आनी म्हणटात दाक्तेरा आमकां पिडा आसा. थोडे दाक्तेर टेस्टाक दितात न्ही, हें मलेरिया टेस्ट, डेंग्यू टेस्ट, तें टेस्ट, हें टेस्ट पुरा दितात, रिपोर्ट पुरा नॉर्मल, पूण पिडा गूण जायना. मस्त जाणांक तशें भोगता. कितलीं जाणां आस्पत्रेक व्हडले व्हडले पुरा रिपोर्ट नॉर्मल, पिडा मात्र कळना. दूख तित आसा, पिडा तित आसा. आनी दाक्तेर म्हणटात आमच्यान तुका गूण करूंक जायना. खंय वचूं? आं, खंय सोमया लागीं वचूं, खंय रेती रे वच, माग तुजें तें अजाबूत घडाचें, तूं बरी आसाय, तूं बरो आसाय. वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीन, थोडे फावटी खंयच्या दाक्तेराक पिडा मेळना. आनी कोण आमकां गूण करता? आं, सोमी गूण करता. देखून सोमया लागीं आमी येता, सोमया लागीं येता. देखून सोमी म्हणटा तुमी म्हजेर विस्वास दवरा. आनी कशें विस्वास दवरा? काल त्या काळजान. देखून किर्तनकार म्हणटा सर्वेस्परा, सर्वेस्परा, म्हज्या काळजान गर्व ना, म्हज्या काळजान गर्व ना, अहंकारान हांव, अहंकारान हांव, म्हजी नदर उबारिना, म्हजी नदर उबारिना, व्हड व्हड वस्तू, व्हड व्हड वस्तू म्हज्या तांकी भायल्यो वस्तू हांव सोदूंक वचना आवयच्या हुस्क्यार आसलेल्या ल्हान भुरग्या भाशेन हांवें म्हजो आत्मो थंड आनी शांत करून दवरला. ल्हान भुरग्या भाशेन आसा म्हजो आत्मो म्हजे भितर. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर आतां आनी सदांकाल सदांकाल. Praise the Lord. Hallelujah. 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 म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, सोमयाचेर कलतेपणान विश्वास दवरता, सोमया लागीं आमचे काळीज उबारता, आत्मो उबारता, ताका खंडीत सुटका मेळटा. Praise the Lord. ताणें मागलेलें मेळटा. Praise the Lord. Hallelujah. अर्गान जेजो, अगळाप जेजो, आराधन जेजो. Hallelujah. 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 देखून एकडी बोर मोगाच्या बाबांनी आमी दोळे दांपया आनी दोळे दांपया. आमचो स्वामी आमचे मदें आसा हांगासर. आमच्या पातकाची दुखदर्या जायते पोटी आमी आमी अंकरान भरल्या आसा, आमी गर्वी जाल्ले आसा, आमी जायते पोटी आमी आमकांच आमी आमकांच ओड केल्लें आसा, आमचेंच व्हडपण चिंतिल्लें आसा. देखून हे संदर्भार आमच्या पातकाची दूख दर्या समेलकचें बक्षाणें मागया, समेलकचें बक्षाणें मागया आमी. हांव म्हणटा ताज्या उपरांत तुमी म्हणा, सोमया जेजू, सोमया जेजू, तूं आमचो देव, आमचो रचणार, आमचो पोसणार, आमचो सांबाळणार. सोमया जेजू, तूं काकुळतीचो सागोर, तूं बिरमोतीचो सागोर, तूं काकुळतीचो सागोर, तूं बिरमोतीचो दर्यो. आमची दया, आमचेर दया दाखयताय, पातक्यांक सोदून येताय, पातक्यांक पोटलून धरताय, सुकोन आयलेल्या तुज्या सुकोन आयलेल्यांक सुकोन आयलेल्यांक वेंगून धरताय, पोटलोन धरताय, बक्षिताय, नवें जिवीत दिताय. सोमया जेजू, आमी तुजे लागीं आयल्या, अंकारान भरल्ली आमी, गर्वान भरल्ली आमी, मसरान भरल्ली आमी, पातकान बुडवल्ली आमी, पातकाच्या चिखलान मेळिल्ले आमी, तुज्या लागीं आयल्या. सोमया, आमची पातकां घेवन आयल्या. सोमया जेजू, बोगोस आमकां, काकूळत आमचे दाखय, पातकां आमची धुवन काड, नितळ आमकां कर, तुजें पवित्र रगत आमचेर शेणावन आमकां नितळ कर, आमच्या पातकाच्या चिखलांतलें आमकां नितळ कर, आमकां दोन नितळ कर. सोमया जेजू, काकूळत म्हजेर दाखय, पातकां म्हजें बोगस, नितळ म्हाका कर, नितळ म्हाका कर, नितळ म्हाका कर, काकूळत म्हजेर दाखय, काकूळत म्हजेर दाखय, काकूळत म्हजेर दाखय, बोगस सोमया, पातकां म्हजें बोगस. आतां आमच्या दवरना आमच्या पातकाची दूख दर्या. वेळ भरती जालो, जेजू दिता आतां आमकां उलो, पातकी जिवीत सांडू बरें जिवीत जिवंक उलो दिता. वेळ भरती जालो, जेजू दिता उलो, जेजू दिता उलो, दैवीक तासो ताळो, दैवीक तासो ताळो, सर्गी सोमाळो, सर्गी सोमाळो, बदल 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 बदल, जिणी तुझी बदल, जिणी तुझी बदल, बदल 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 मनशा, बदल बदल बदल, जिणी तुझी बदल, जिणी तुझी. सगळी म्हणी वेळ भरती जालो. वेळ भरती जालो जेजू दिता उलो जेजू दिता उलो दैवीक तासो ताळो दैवीक तासो ताळो सर्गीचो उमाळो सर्गीचो उमाळो बदल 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 मनशा बदल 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 जिणी तुझी बदल जिणी तुझी बदल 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 मनशा बदल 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 जिणी जिणी तुझी बदल जिणी तुझी बदल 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 मनशा बदल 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 जिणी तुझी बदल जिणी तुझी बदल hallelujah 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 हले उलो मारा उलो मारा हालेलुया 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 हला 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 जेजो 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 तुझ्या पवित्र रक्तान आमकां दोन्ही तळ करी तुझ्या पवित्र रक्तान आमच्या सगळे पातकाची कथा अपराध सगळे पुसून नितळ कर समिया तुझ्या सुभाम आशीर्वादाने बरोबर आमकां नितळ कर पत्क्यांक बक्षिल्ल्या समिया आमचेर काकूळ दाखय आमचेर पत्कां बक्षो आनी आमकां नवें जिवीत जिवंक आदार दी जाक्यबा बक्षिल्ल्या समिया ब्रद्वारी स्त्री बक्षिल्ल्या समिया आमा हरी एकल्या बक्षून आशीर्वाद दी hallelujah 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 hallelujah. मगर भाव भयणीनो आमचो सुमी आमचे मदें हांगासर आसा. कीर्तन 127 Psalm 127 खंयचें? Psalm 127. न्हिदल्यात गी? Psalm 127 कितें? Psalm 127. 127 127. कीर्तन अशें म्हणटा, जर सर्वेस्पर घर बांदिना जर सर्वेस्पर घर बांदिना तर बांदप्यांचो वावर व्यर्थ तर बांदप्यांचो वावर व्यर्थ. जर सर्वेस्पर शहर राखिना जर सर्वेस्पर शरण राखिना शहर राखिना शहर राखिना पारागारांचो पहरो व्यर्थ पारागारांचो पहरो व्यर्थ. सकाळी फुडें तुमी उठशात सकाळी फुडें तुमी उठशात वेळ करून तुमी न्हिदोंक वेशात वेळ करून तुमी न्हिदोंक वेशात गाम पिळून दिसपडतो ग्रास जोडत्यात गाम पिळून दिसपडतो ग्रास जोडत्यात तरी सगळें व्यर्थ तरी सगळें व्यर्थ. कित्याक कित्याक आपल्या इश्टांक सर्वेस्पर आपल्या इश्टांक सर्वेस्पर निदेन तें दिता निदेन तें दिता. भुरगीं भुरगीं सर्वेस्पराचें देणें सर्वेस्पराचें देणें कुशीचें फळ कुशीचें फळ ताचें दान ताचें दान. Praise the Lord. Praise the Lord. ज्या मनशान ज्या मनशान तसल्यांक आपल्या पोत्यान भरल्यांत तसल्यांक आपल्या पोत्यांत भरल्यांत तो भागी तो भागी तो भागी तो भागी दो भागी दो भागी. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरता सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरता आनी सर्वेस्पराक आपलें जिवीत समर्पण दिता तो मनीस भागी. पळया कित्याक म्हळ्यार ताचें सवें सोमी वावुरता. कितें करता? ताचें सवें सोमी वावुरता ताचें सवें सोमी वावुरता. कितें करता? ताचें सवें सोमी वावुरता. Praise the Lord. Praise the Lord. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आज आमी सगळे हांगासर बावरतना आयले हांव सोमया मुखार आमचें समर्पण करच्याक आमचें कश्ट वावंट दूख सगळें सोमया समर्पणच्याक आयले हांव आयले हांव गी ना आयले हांव आयले हांव गे आयले हांव. कोणाक कोणाक सगळ्यांक आमकां कांय तरी इल्लीशी पिडा आसा गी आसा गी कांय इल्ले कश्ट म्हण आसात गी कांय इल्ले खंत म्हण आसा गी बेजाराय म्हण आसा गी आसा गी ना आसा गी ना एकल्याक सोड न्हू आस्पत्रींत आसा देखून गी आसा. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीन हर एकल्यांक आसा न्ही गे वय गे आं ಎಲ್ಲರ ಮನೆಯ ದೋಸೆ जावंक पुरो. वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो वय हर एकल्याच्या घरांत आसच्या पोळ्यांक वय गे वय बुराक आसात कितें करचें खायली बुराक आसात हें ना न्ही पोळ्यांक मात्र. तशें म्हणटा हर एकल्या जिवितांत कश्ट वावंट कन्न बेजाराय आसात ती आमी सोमया समर्पूंक आसा. कश्ट नातुल्लो मनीस आसा ह्या संवसारांत आसा हां सगळ्यांकी कश्ट आसा. प्रधानी जाल्ल्याकी कश्ट आसात न्ही गे कंपावंडर जाल्ल्याकी कश्ट आसात. म्हणजे मोगाच्या भाव भयणीनो हे सगळे कश्ट सोमयाक समर्पूंक आसा. Praise the Lord. देखून आमी सगळे सोमयाक आमचे कश्ट समर्पया. सोमी कितें म्हणटा येया तुमी कश्ट केल्या न्हू आनी वजन ववयतेल्यानो. येया तुमी कश्टतेल्यानो आनी वजन ववयतेल्यानो, येया आनी हांव तुमकां कितें दिता? हा, विशेव दिता. हांव तुमकां भलायकी दिता, समाधान दिता, संतोश दिता. येया म्हज्या लागीं येया. जेजू म्हणटा आज. देखून हो आज आमी सगळे आयल्या. आज विशेष करून पिडेस्तां खातीर मागता हांव, मिनिंग पिडेस्तां खातीर, विशेष करून कॅन्सराची पिडा, किडनीची पिडा, काळजाची पिडा, हे पिडेन कश्ट जायते जाणां आसात. अचानक म्हणले बरी काळजाचे पिडेन कश्टतली आसात, अचानक म्हणले बरी कॅन्सराची पिडा, अचानक म्हणले बरी किडनीची पिडा. मागीर मागीर कंतारां हांगा पळया. अचानक म्हणले बरी काळजाची पिडा, अचानक म्हणले बरी कॅन्सराची पिडा, अचानक म्हणले बरी किडनीची पिडा पुरा आसा. आयले वर म्हाका फोन आयले, एका तरणाटी चली, एक स्त्री, एक कॅन्सराची पिडा, लंग्साची कॅन्सर, लोकांक धाकटीं भुरगीं आसा. एक चली 26 वर्सांची, 26 वर्सांची, तेजी दोनी किडन्यो गेल्यात. डायबेटीक ना, शुगरी ना, कांय ना, किडन्यो डॅमेज जाल्यात. पळय म्हज्या मोगाच्या बाबडी न्हू, जायते जाण अशें पिडेन कश्टून आसा. तुमचे पासत आज मागता आसतना तांचे पासत ही मागया आमी. तुमचे कडेन मस्त जाणां मागो सांगलां जायचे न्ही गे, मागलां गी ना? आज असले पिडेन कश्ट दिले आसा जाल्यार वा गूण जायना, सुमार जायना, कितलें वखद केल्यार पिडा मेळना, असल्या पिडेन कश्टून आसा जाल्यार तांचे पासत आज विशेष करून मागया आमी, विशेष करून मागया. सोमी म्हणटा, सोमी म्हणटा तुमी म्हजे सरशीं येया. पळय न्ही, सुमी लागीं येवन गे पिडेस्त. पळय रक्तस्रावाची स्त्री 12 वर्सां तो कश्ट नासली, कितल्या दाक्तेरांक तिणें दाखयलां कोण ना, कितल्या पंडितांक दाखयलां कोण ना, कितलें गांवचें वखद केलां कोण ना, पूण जाल्यार तिची पिडा गूण जावंक ना. ती कोणा लागीं आयली? कोणा लागीं आयली? कोणा लागीं आयली? जेजू लागीं आयली. आज जेजू लागीं आयली ती बरी जाली की ना? जाली. पळया जायते जाणां जेजू लागीं आयले, कोडकार आयले, कोडकार कितलेशे कोडकार आयले म्हणाले म्हाका नितळ कर, नितळ कर. कुर्डे जेजू लागीं आयले, कुर्डे आमकां दिश्ट दी. मोने आयले आमकां उलय शंकर, तोंडे आयले आमकां सला शंकर, आकुडलेल्या हाताचे मनीस आयले आमकां बरें कर हात विस्तारूंक. शिळीचे पिडेन आसलेले सोम्याक, सोडीचे पिडेन आसलेले सोम्या लागीं हाडलें, तांकां सोम्यान बरें केलें. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. देखून आज असली पिडेस्तां आसा जाल्यार, असली पिडेस्तां आसा जाल्यार तुमकां मागण्याची गरज आसा म्हूण जाल्यार दया मुखार या, हांगासर मुखार या, चूर हांगासर, हांगासर मुखार या. कोण तसली पिडे जावं पुरो कॅन्सराची, जावं पुरो किडनीची, काळजाची वा गूण जायनातलेली पिडा आसा, तुमी आज हांगासर आयल्या जाल्यार ही सुमयेत मुखार हांगासर येया. उबो रावल्या पुरो, तुमी घालची नाका, तुमी साध्य जायनातली. हांगासर येया, सुमये मुखार येया, सुमये मुखार येया. सुमी तुमकां आपोडता ह्या वखदां गूण करता. सगळीं सुमये मुखार येया हांगासर. मगळ भाव भयणीनो, ही आमची भाव भयणी हांगासर आसात, तांकां आमच्या मागण्याची गरज आसा. सुमी तांकां आपडोवंक, सुमी तांकां पिडा गूण करूंक खुशी व्हरता. देखून तुमी हांगासर आयल्यात म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी सगळीं हांगासर आयल्या भाव भयणीनो, ह्या आमच्या भयणी खातीर, भाव भयणी खातीर मागया. हांगासर 2 नोव्हेंबराच्या पयलें हांगासर एक स्त्री आसली, तिच्या तकलेन ते ट्युमर आशिल्लो. हांगासर तिणें मागणें केलें आनी सोम्याचो स्पर्श तिचे थंय जालो आनी संपूर्ण रितीन तिचो ट्युमर गूण जालो. डॉक्टरान संपूर्ण तूं बरी जालाय म्हणून सांगलां आनी ती संतोशान देवा अर्गां दिता. आमच्या मदें ती हांगासर आसा आनी ती म्हणटा संपूर्ण तो ट्युमर गूण जालो. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी उबी रावया, फाटीं आसले आमी उबी रावया, ह्या आमच्या भाव भयणी खातीर मागया. तसो सोमी जेजू क्रिस्ती आमच्या भाव भयणीक आपडोवन दी, तांकां गूण करून दी, बरी भलायकी दिवन दी म्हूण मागया. आमकां सोम्याक साध्य म्हणल्यार खंयचें ना, सोम्या सर संगती साध्य, सोम्याचेर विस्वास दवरून मागतल्याचें मागणें सोमी आयकता. देखून ह्या आमच्या भाव भयणी खातीर विशेष करून मागतना सोमी तांचेर आशिर्वाद घालून दी, सोमी तांकां बेसांवांनी व्हरून दी, सोमी तांकां आदार करपा दिवं दी म्हूण मागया. आनी तांचे सगळे सगळे तांची पिडा गुण करूंक सोमी आदार दिवं दी म्हूण मागया. आमी सोमयाक सगळे आमच्या भाव भयणी सोमयाच्या पांयां तळा समर्पण दिवया, समर्पण दिवया. कीर्तन 100 कीर्तन 80 86 कीर्तन 86 86 म्हणटा, म्हज्या मागण्याक कान दी सर्वेस्परा, म्हाका जाप दी कित्याक हांव दुबळो आनी निराधारी. राख म्हाका, राख म्हाका कित्याक हांव तुजो भक्त, तुजेर विस्वास दवरिल्ल्या सेवकाक तूं निवार. आज सोमया ही सगळीं भक्तिकां, ही भक्तिकां तुजी निराधारी सेवक सेवकी जावन आसात. ही सगळीं भक्तिकां आज भाव भयणी तुज्या मुखार हात जोडून आसात सोमया. ही सगळीं भक्तिकां तुज्या मुखार आज हात जोडून आसात. ती निराधार जावन आसात, ती पिडेस्त आसात, ती कंगल जाल्यांत, ती कश्टान आसात, दुखीन वळवळटात, कंतीन आसात, बेजारान आसात, जिविताच्या मारेकार पिडेंत ती वळख जावन कश्टोन आसात. सोमया आज तुजेर विस्वास दवर, तुज्या मुखार हात जोडून ती आसा सोमया. तुजी काकूळ तूं तांचेर दाखय, तुजी दयाळ तांचेर दाखय सोमया. तूं आपूड आनी गुण कर सोमया. सोमया आमच्या मागण्याक कान दी सर्वेस्परा, आमकां जाप दी सर्वेस्परा, कित्याक ही सगळीं निराधारी अस्कत भुरगीं तुज्या मुखार उबी आसात. तांकां राख, तांकां राख सोमया, तांकां गुण कर सोमया. तुजेर विस्वास दवरिल्ल्या तांकां तुज्या सत्यान बरोवन आशिर्वादीत करे. जायते पिडेस्तांक गुण केल्या सोमयान जेजू, जायते पिडेस्तांक गुण केल्या सोमयान जेजू. ह्या आमच्या सगळ्या भाव भयणींक गुण करे. आनी घरांक गुण केल्या सोमयान जेजू. ह्या आमच्या भाव भयणीचे सगळी अस्कत जाल्ली कूट घट करे. जायत्या आंधळ्या पांदळ्यांक गुण केल्या सोमयान जेजू. तांच्या हाता पांयांच्यो गांठी दुखी सगळ्यांक गुण कर सोमया. जायत्या जायत्या रक्तस्रावाच्या स्त्रियांक गुण केल्ल्या सोमयान जेजू. हांगासर विविध रितीच्या कश्टांनी कॅन्सराच्या पिडेन वा इतर पिडेन कश्ट दिल्या सगळ्या भाव भयणी आपूण आनी गुण कर सोमया. तुजी गुण करची दैवी सगळ्या तांच्या शिरा शिरांनी वळय सोमया. तांची तांची सगळी अस्कत काय खान उडय सोमया. तुजी गुण करची दैवी सगळं तांच्या शिरा शिरांनी वळय. तुझ्या पवित्र रक्तान तांकां दोनी तळ कर. तुझ्या सुबांबे सामानी भर. आपूण आनी गुण कर सोमया. Touch touch touch, he heal heal them Lord. मागया आमी, मागया आमी सोमया. सोमया तांकां आपडता ह्या वखता, सोमया तांकां आपडता. आमी हात उबारया सगळे, फाटी आसले सगळे हात उबारया. तुमी हात जोडा, हात जोडा. सोमया लागीं मागा, सोमया लागीं भलायकेची भीक मागा आनी सोमी तुमकां आशिर्वाद दिता. सोमया लागीं भलायकेची भीक मागा आनी तुमकां आपूण गुण करता ह्या वखता. सगळे भाव भयणीनो ह्या आमच्या भाव भयणी खातीर मागा. Hallelujah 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 होला hallelujah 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 शदल बल बल ला ला हला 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 हालेलुया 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 शदल बल बल ला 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 हला हला येसू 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 जेजो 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 जेजो. आपण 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 आणि गुण कर, आपण आणि गुण कर सोमया. आपण आणि गुण कर. Touch touch, he heal. Hallelujah hallelujah hallelujah. आपण जेजो, आपण जेजो, तू दैवी सक्तेन तुझ्या आपण जेजो, गुण कर जेजो, गुण कर जेजू, गुण कर जेजू, गुण कर जेजू. आपण जेजू, आपण जेजू, आपण जेजू, आपण जेजू. गुण कर जेजू, गुण कर जेजू, दैवीक सक्तेन तुझ्या गुण कर जेजू. Hallelujah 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 शदल बल बल ला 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 या ला ला येसु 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 चीज चीज हाला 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 हालेलुया हालेलुया हालेलुया. अर्गान तुका सोमयान जेजू, अर्गान तुका सोमयान जेजू, आराधना तुका सोमयान जेजू. Hallelujah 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 hallelujah. तुमी फाटीं वसा. मगळ भाव भयणीनो आमच्या आतां समर्पण करया. सगळीं आमी बसया. आमचो सोमी आमच्या मदें हांगासर आसा. एक सोमया पळया. हांगासर आजर आयिल्लीं जायतीं भाव भयणी आज संपूर्ण रितीन गूण जातात पळया. हांगासर आयिल्ल्या पैकी तेगा जाणांक हांगासर युट्रसाचे प्रॉब्लेम आशिल्ले, कठीण ब्लिडींग आशिल्लें, खंडीत ते रावता. हांगासर आसलेल्या तेगा जाणांक मायग्रेन आशिल्ली, तकली पडापड गुणूच जायना दाखत्यारा लागीं जायते पट गेल्ले वखदाक तकली बडाबड रावना तांची तकलाबड रावता. हांगासर आशिल्ल्या दोगां जाणां काळजाची पिडा आसली ती संपूर्ण रितीन गुण जाता. हांगासर एकल्याक क्रियाटीन चड आसलें तें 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 उणें जायनातलें तें संपूर्ण रितीन उणें जाता. हांगासर आसलें एकल्याक कठीण बीपी आसली ती बीपी देंवत नातली आनी खंडीत ती उणी जातली. येवच्या आयतारा तुमी हांगासर येवच्या शुक्रारा तुमी साक्षी दिल्यात. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. मगळ बाबडीनो आमचें सगळें समर्पण करया. आज आमचो स्वामी आमचे मदें आसा. आमी संवसारांत आसा कश्ट दिल्या संवसारान वय गे कश्ट दिल्या संवसारांत आसा गे ना आमी आसा कश्ट दिल्या संवसारांत. ह्या संवसारांत कोण आरामेन आसात कांयच कश्ट नातलो मनीस आसा जाल्यार वयर गेला. तुमी चिंतूंक करूं म्हाका कश्ट ना पाद्र्याबाग ना न्ही गे आसले बरें आसा गे आं म्हाकाय कश्ट पांय दुख आसा कश्ट आसा पुरो आसा. कश्ट नातलो मनीस ना संवसारांत. पूण ह्या कश्टा मदें आमी कितें वचूंक आसा हा कश्ट मदें मुखार वचून आमी जैतवंत जावंक आसा. Praise the Lord, hallelujah. देखून जेजू म्हणटा नांगरा हात दोन फाटीं पळयता तो सर्गीच्या राज्याक योग्य न्ही. नांगरा हात दोन फाटीं पळयता ते कोणी कोसतले मनीस आदीं पुरो कोसतले आमी न्ही गे कोसतले आमी गाद्यांत एकोडें दोडें तिदोडें कोसतल्या पाड्यांचें जोत काण घेवन नांगराचें जोत काण घेवन कोसतल्या गे पाड्यांक वा रेड्यांक जू मानचें जुवांक एक नागोर बांदचो. पयलीं रुखाचो नांगोर आसतालो रुखाचो कादऱ्याचो रुखाचो नांगोर ताका एक जगल आसताली जगल. ताज्या उपरांत ते जरताले नांगोर. ताज्या उपरांत लोंकडाचो नांगोर आयलो. लोंकडाच्या नांगराक ती जगल आसताली कोसताले आमी. ताज्या उपरांत टिल्लार आयलीं ताज्या उपरांत ट्रॅक्टर आयलीं आतां गादेत नात म्हणया. पूण कोसतलो मनीस कोसूंक सुरू केला मात्र त्या रेड्यां सांगाता पाड्यां सांगाता गंप्या गाद्यांत पांय ओडून ओडून चमकतना पुरो जाता न्ही गे पुरो जाता की ना पुरो जाता. तितलें सुलाभ ना गाद्यान चलचें आनी मार्गार चलचें आनी जलान चलचें तितलें सुलाभ ना गाद्यान चलचें रेड्यान सांगाता. पुडकाय धरून नांगराक पळोवन वरो पळोवन चलोवंक आसा. खंय खंय पळयल्यार कालें जाता नांगोर खंय खंय वचना. नांगराची जगल पांयाच्या रेड्याच्या पांयांक वा पाड्याच्या पांयांक लागता. पांय चिरतात रेड्यांचे पड्यांचे कोसून जायना. गेल्ल्या वरंत नांगोर गेलो जाल्यार तुजें कोसून साक्षत जायना. देखून हो नांगराक पळोवन रावो जाय. नांगोर हात पुडकाय हात तर अशें फाटीं पळयल्यार जाता. तो सर्गीच्या राज्या योग्य न्ही. जिवितांत कश्ट आयले कंत आयली बेजार आयली दूख आयलें म्हूण सांगून आमी फाटीं पळयल्यार जाता जायना. हां दर्या कुशीन तुमी गेल्या ते दर्या कुशीन गेल्या ते दर्या आसा आमकां खंय आसा कोडियाळ आसा ते मार्केटीन खंय आसा दर्यो खंय आसा तण्णीर बावी हां आमच्या आमच्या करावळी बगार आसा न्ही गे त्या दर्याचें नांव घालें तें एक पणांबोर पणांबोर दर्याचें नांव गे अरबी समुद्र बरें जालें आलंकार म्हणटात हां हां अरबी समुद्र हां सरबेसो दर्यो की कळ्ळें अरबी दर्यो अरबी दर्यो म्हणटा आमी अरबी दर्यो अरबी अरब राष्ट्राच्या तडीर आसलेलो अरबी दर्यो म्हणटा न्ही गे. तो पणांबुरी आसूंक पुरो तांद्रे आसूंक पुरो गोंयांनी आसूंक पुरो न्ही गे त्या त्या गांवांत आसा. पूण त्या दर्याक नांव अरबी दर्यो. गेल्या ते दर्या कुशीन गेल्या ते आं कितें आसा दर्यांत उदक हां उदक आसा. उदका मदें कितें येतात ल्हारां येतात वय की त्या ल्हारां मदें कितें पळयतात तुमी कांय दोणी आसात की वय की कांय दोणी आसात कांय बोटी आसात वय की कांय लोंचां आसात. ती ल्हारां येतात ल्हारां येताना ताच्या मदें त्यो दोणी वयर सकयल जातात न्ही की कांय चिंतीचे त्यो बुडल्यो म्हणून तडी रावन पळयतना त्या ल्हाराच्या तूं त्यो वयर सकयल येताना बुडल्यो म्हणून तिचे पूण इल्ले वेळा वयर येतात न्ही गे. हां पळया तो दोणीर आशिल्लो तो नावीक किशी कित्याक वयता तितीन कित्याक तिशीन वयता तो कित्याक तिशीन वयता दर्या चड सोण कित्याक वयता मासली धरूंक येता. कित्याक वयता तो मासली धरूंक वेता वय गे. मासली धरचो व्याप्ती ताची दिसपडतो ग्रास वय गे. देखून चड सणून तो येता एक लार पळोवन भियान अब्बब्बब्बा भयंकर लार आसा हांव वचना म्हूण तो थोडी रावत जाल्यार तो मुखार वेताय मासली धरताय आं पोट भरताय ना. देखून तो लारां फूड करून वेता भिरांकूळ लारां फूड करून मुखार वेता. पळया जिविताचे कश्टी तशेंत एका फाटल्यान एक कश्ट येताना आमकां ती लारां व्हड व्हड दिसतात भिरांकूळ दिसतात ती उतरोंक आमकां जायना म्हूण भोगता आमकां. आमी हात पांय सोडटा जाल्यार कितें जाता त्या लारांक दोन अमती पडटा आनी आमी कितें जाता बुडटा. ती लारां पळोवन आमी भियेता खंगल जाता जाल्यार कितें जाता हात पांय सोडले जाल्यार आमी पडटा. पूण आमी घट्ट रावल्या आमी आमी दोन वच्चिली जाल्यार आमी दोन तांडली जाल्यार लार आमी उतरूंक शकता. तशेंच जिविताची पिडा कश्ट आयले जाल्यार आमी कंगाल जावचें न्ही, निराश जावचें न्ही, चंचल जावचें न्ही. आमी धैर्यान फुडें सरत जाय धैर्यान. एक म्हजो इश्ट आसलो इश्ट आसा आणखी आसात आसात न्ही न्ही म्हजो इश्ट आसलो म्हळें तुका गोत्ता इश्ट विचारलें म्हजो इश्ट आम तिका गोत्ता आसूं दी. म्हजो इश्ट आसलो आतां आसा म्हळें हांवें ती आसा आसा म्हणालें आसूं कितें जावन. आनी हो इश्ट ताची किडनी डॅमेज जाली कळ्ळी किडनी. म्हाका तर फोन कर सांगलें फादर म्हज्यो किडनी डॅमेज जाल्यात हांव डायलिसीस आसा. ताच्या आवयक किडनी डॅमेज जाल्ली डायलिसार आसली आनी किडनीचे डायलिस करून ती सरली. पूण तो पूत त्या आवयची साकरी करनासलो आनी ताकाय आवय सरल्या उपरांत किडनी डॅमेज जाली. पूण ताणें बरोसो सणूं ना तो कांय इल्ले बिजनेस चलयता धैर्यान रावलो आनी म्हणालो हांव किडनी ट्रान्सप्लांट करतलो तूं हांव जियेतलो तूं. तरणाटे प्रायर म्हाका ही पिडा आयली हांव कंद करना सोमी म्हज्या सांगाता आसा बळ दितलो सोमी आसा हांव कित्याक भिवं म्हज्या आवयची हांवें सेवा केल्ली आसा आवयचें म्हाका मागणें आसा म्हाका पिडा आयली कश्ट आयली पूण हांव तांकां गंद करिना देवा दुरसो ना देवा सोमोग करता सोमये सोमोग करता सोमयाची सेवा करता सोमयाची स्तुती करता म्हणलो ताचें काम करीत रावलो. डायलिसीस 3-4 वर्सां डायलिसीस करून जाल्या उपरांत 5व्या वर्सा ताका किडनी ट्रान्सप्लांट जालें. 5व्या वर्सा पळया 5 वर्सां किडनी ट्रान्सप्लांट जावन आतां बरो आसा. आतां कोणीय ताका पिडेस्त म्हणना. Praise the Lord. Hallelujah hallelujah hallelujah. थोडे फुडें चिंतचें हांवें ते मनीस कसो आसलो येदोळ मरोन मातये सरें जायचें आसलें. पूण पळया ताचें ताची एक सकत ताचें बळ ताचें एक धैर्य ताचें एक विस्वास सोमयाचेर कश्ट जिविताचे आसात पूण जाल्यारय फाटीं सरूंक ना. तसलो विस्वास म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो. पिडा येता कश्ट येता अनवरां येता एका वयर एक येतात चंचल जावचें न्ही. देखून दोळे धांपया आमी आमच्या अर्थ आमच्या अर्द्याचेर दवरया सगळें आमचें समर्पण करया. वखता सगळी तुमची गूड दोळे धांपा निट्ट दोळे धांपा निट्ट बसा तुमचे हात तुमच्या हाताचेर दवरा दमन दवरा हात दवरा समर्पण ह्या वखता सग करा परवशान करा. तुमी आज इतंत करूंक आयल्यात तुमचें समर्पण करून सुमयाची भलायकी सुमया संतोष सुमयाचें बेसांव जोडूंक आयल्यात तुमी तितल्यांत करा पुरो असो मी म्हणटात. दोळे धांपा सगळी तुमची कूड माथ्याच्या केसांतून पांयाच्या नाक्षे पर्यंतली सगळी तुमची कूड सुमयाच्या पांयां तळा समर्पिया. तुमचे कुडीचे कश्ट वळवळे कंत बेजाराई सगळी सुमयाच्या पांयां तळा समर्पिया. सुमया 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 सगळें समर्पिया. सुमया म्हणा सुमया सुमया म्हजी सगळी कूड म्हजी सगळी कूड म्हजी कुडीची अस्कत काय कुडीची अस्कत काय म्हजी कुडीची पिडा शिडा म्हज्या कुडीची म्हज्या कुडीच्यो दुखी म्हज्या कुडीची दुखी म्हज्या मोतीचें समाधान म्हज्या मोतीचें समाधान म्हज्या मोतीचें ना समाधान म्हज्या मोतीचें ना म्हज्या समाधान मोतीचें टेन्शन म्हज्या मोतीचें टेन्शन म्हज्या मोतीचें टेन्शन म्हज्या मोतीचें टेन्शन म्हज्या मोतीचें डिप्रेशन म्हज्या मोतीचें डिप्रेशन सगळें तुका समर्पिता सगळें सुमया तुका समर्पिता सुमया सुमया जेजू सुमया ही म्हजी कूड आपड म्हजी कूड आपड आनी गुण करे आनी गुण कर म्हज्या कुडीचेर म्हज्या कुडीचेर तुजें पवित्र रगत शेणय पवित्र रगत शेणय आनी ती पवित्र कर आनी ते पवित्र कर सगळी पिडा सगळी पिडा सगळी पिडा सगळी पिडा गुण कर गुण कर सगळी अस्कत काय कान उडाई कुडीक उल्हासती कुडीक उल्हासती मदीक समाधान दी बरी भलायकी लाभय सुमया जेजू म्हजें घर आनी घराणें तुका समर्पिता म्हजे भाव भयणी म्हजे आवय बापूय म्हजे कुटुंबादारां म्हजो पती पतीन सगळी तुका समर्पिता सुमया जेजू आमा हर एकल्यांक आपड आनी गुण कर तुजें समाधान दी तुजो संतोष दी म्हज्या घरा राव सम्या म्हज्या घरा ये सम्या म्हज्या घरा राव सम्या तुजें समाधान दी तुजो संतोष दी सम्या समर्पित हांव सम्या म्हजी सगळी जिणी म्हजे कश्ट म्हजे वावंट म्हजे कंत म्हजे दोख बेजाराय सगळे समर्पित आपड जेजू आनी हांव बरो जातलो आपड जेजू आनी हांव बरो जातलो आपड जेजू म्हाका भलायकी मेळटली आपड जेजू आनी हांव गूण जातलो आपड जेजू म्हाका भलायकी मेळटली आपड जेजू म्हाका सुटका लाभतली आपड जेजू आनी हांव बरो जातलो आपड जेजू आनी हांव बरो जातलो आपड जेजू आनी हांव बरो जातलो आपड जेजू म्हाका भलायकी मेळटली आपड जेजू म्हाका समाधान मेळटलें व्हडल्यान आपड जेजू म्हाका समाधान मेळटलें आपड जेजू आनी हांव बरो जातलो आपड जेजू आनी हांव बरो जातलो आपड जेजू आनी हांव बरो जातलो आपड जेजू आपड जेजू गुण कर जेजू गुण कर जेजू हात उबारया hallelujah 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 व्हडल्या ताळ्याक उलो मारा बाबा उलो मारा आमचो समय आमकां आवडटा गुण करता वक्ताय शदला बोला बोला हालेलुया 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 हला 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 शदला ला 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 उलो मारा विश्वास उलो मारा आमचो समय तुमकां आवडटा जायते पिडेस्तांक आवडलेलो समय तुमकां आवड गुण करता वक्ता जेजो जेजो समय दाविदाच्या पुता आमची काकूत कर ह्या सगळ्या भक्तिकाची काकूत कर जेजो आपड जेजो आपड गुण कर जेजो तुझ्या पवित्र नावान तांकां आपड आनी गुण कर सर वायट शक्ती गोडे तुझी गुण करची दैवी सगळं त्याचे शिरा शिऱ्यान वाडव आपड आनी गुण कर touch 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 he heal heal us hallelujah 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 hallelujah. जिणेच्या कश्टा वेळा दोळ्यांनी भरता दुखा दुखांनी सूख रसलोलो तो सांभाळता सदा चंचल जायनाका कंगाल जायनाका आसतलो पोंत पोरया लागींच हांव तुज्या चंचल जायनाका कंगाल जायनाका आसतलो पोंत पोरया लागींच हांव तुज्या हानेनु हानेनुया हानेनु हालेलुया हानेनु हालेलुया हालेलु हालेलुया. हातोबान hallelujah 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 hallelujah. हर गांजे जो गुलाब जे जोरा दांजे जो सदा ला बला बला ला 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 या हाला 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 हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हर गांजे जो अगलाब जेजो आराधान जेजो हालेलुया. आमच्या तकलेचे दवरया नीट सगळे सगळे तकलेचे दवरया. समी लागीं मागया पवित्र आत्म्याची कृपा मागया. पवित्र आत्मा आमचे देवन येवं दी म्हूण मागया. पवित्र आत्मा आमचे देवन येवं दी म्हूण मागया. सगळी दोळे धांपा, हात तकलेचे दवरा. हे पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या, ये पवित्र आत्म्या, ये पवित्र आत्म्या, थंय ये, म्हज्या कुडींत ये, म्हज्या मोतींत ये, म्हज्या काळसांत ये, म्हज्या रक्तांत ये, रक्ताच्या कणा कणांत ये, हाडाच्या सदां सदांत ये, ये पवित्र आत्म्या, म्हज्या घरांत ये, म्हज्या कुटुंबांत ये, म्हज्या कश्टांत ये, म्हज्या वावरांत ये, म्हज्या वावटींत ये, म्हज्या कामांत ये, म्हज्या पिडेंत ये, म्हज्या दुखींत ये, म्हज्या वळवळ्यांत ये, ये पवित्र आत्म्या, ये पवित्र आत्म्या, सुडका दिवंक, सक्तेन बरोवंक, धैर्यान बरोवंक, कृपेन बरोवंक, भलायकी दिवंक, ये पवित्र आत्म्या, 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 ये पवित्र आत्म्या. हालेलुया, हालेलुया. तकलेच्या हातावर hallelujah, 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 hallelujah. तकलेच्या हातावर मागे hallelujah, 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 hallelujah. पवित्र आत्म्या देवा, या बिस्किटा कृपेच्या बेसामानवर या सर्व भक्तिकाच्या मुकल्या राहू तू ताका वाडतकय, या सर्व भक्तिकाच्या फाटल्या राहून तांचें संरक्षण कर, या सर्व भक्तिकाच्या बगले राहून ताका सांगाती, या भक्तिकाच्या भितर रावन तांकां भलायकी, संतोष, समाधान, कृपा फावो कर, या भक्तिकाच्या वयर निरंतर आशीर्वादावर बेसवानी भर, आपूण आनी गुण कर. Touch, touch, heal, heal. Hallelujah, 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 hallelujah. पवित्र आत्म्याची कृपा मागया. तशेंच तरी हात, तशेंच तरी हात एकडे बरो. आत्म्या बापाच्या, आत्म्या आत्म्या जेजूच्या, जेजूच्या, आत्म्या मोगाच्या, आत्म्या मोगाच्या, आत्म्या मोगाच्या, आत्म्या मोगाच्या. अर्गान तुका सुमया जेजो, हातुबारी अर्गान तुका सुमया जेजो, अगलाब तुका सुमया जेजो, आराधान तुका सुमया जेजो. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. निट्ट हातुबारी हालेलुया, हालेलुया. व्हडल्यान हालेलुया, hallelujah, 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 hallelujah. सुमया सोनभोग जालो जाल्यार सुमया दवरून जोरान ताळयो, जोरान प्रेज the Lord, जोरान प्रेज the Lord, हातुबार praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. सुमया सो आशीर्वाद घेवन गावया गीत देवाडा सक्रामेंता. देवोडा सक्रामेंता साष्टानामा करुया, पूर्विल्या त्या रूपा बोधला नव्यो रीती आदार्या, सोलवून देशा अस्कत विश्व्या भावार्थाची मोल दिव्या, जशे बापा तशेच पुता उल्हासानी स्तुती जा, पदवी महिमा ससना ससना एका साळ्या हर्षिता, तुका दोगांच्या स्पिरिता सामा सामी नावार्था. आमेन. प्रार्थुया. हे देवा, ह्या विचित्र कश्टांक तुज्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडला, तुज्या सोडवणेचो फळ सदांच सामकें थंय बगी सारको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरा मात करूंक दयेन आमकां भोग कर. अशें आमच्या सगळ्या जिवितांत तुजो एका देवाचो मात्र मोग करूंक आनी आमच्या सगळ्या जिवितांत पातकांतली मेकळी जावन पातकांतलें अलग रावन तुका मानता तसलें बरें खरें जिवीत जिवंक आनी मुखार तुजें सवें सासणाचें जिवीत जिवंक आमकां आदार दी. जो जियेत आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना. आमेन. बापा समोर सर्वय आमी एकठांय जाल्या भक्ती आनी माना उतार ते आयकून आमकां समर्पून पवित्र बलिदाना लिया गया सर एका स्थळ्या उल्हासून त्रिएक देवा गीता गायन आनी अर्घा दिव्या ताणे केल्या सरुकारा लिया गया सर एका स्थळ्या उल्हासून त्रिएक देवा गीता गायन आनी अर्घा दिव्या ताणे केल्या सरुकारा. मगळ भाव भयणीनो तुमकां समेस्तांक एक घडी बसया. मगळ भाव भयणीनो तुमकां समेस्तांक ह्या पुणतळाक बरो स्वागत मागता. व्हडा संख्यान जेजूच्या बाळू जेजूच्या ह्या पुणतळाक तुमी हांगासर आयल्यात. तुमची ते सावां इरादे घेवन आयल्यात ती सगळे ती सावां इरादे बाळू जेजूच्या त्या नांवान संपूर्ण जावन दीत म्हूण आमचें मागणें तुमच्या खातीर जावन आसा. मिसां हे परी आसात आज देवा बाळू जेजूच्या मनाक अर्गांसून मीस भेटयतात. एफ्रेजा डिसिल्वा वेलंकनी वाडो अर्गांसून भेटयता. लोरा फ्रांसीस फर्नांडीस वेलंकनी वाडो 77 वर्साच्या जल्मा दिसाक देवा अर्गांसून भेटयता. अपोलीन रोड्रिगस लुट्स वाडो जल्मा दिसाक अर्गांसून भेटयता. वेन रोड्रिगस लुट्स वाडो अर्गांसून भेटयता. शनेल परपेच्युअल डिमेल्लो वेलंकनी वाडो देवधन सेलीन फर्नांडीसाच्या आत्म्या मिस्तिता लिडिया अश्विन पिंटो मिलार मायवाडो ह्या सर्व इराद्या पसून मागया. आमा समेस्तां पसून मागया जे कोणा मागतान बसिलान सगळो आस करून तांच्या पसून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळा मागया. उबी रावया ह्या मिसाच्या बलिदानाची सुरवात आमी करया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो देवाचे उतरायच्या दिसा आमकां पातकांतल्यान पयस रावोंक उलो दिता. पातकाचे संदर्भ आसा जाल्यार ते सुकोवंक आपोवणें दिता. पातकाचे संदर्भ सुकोवन जिवंक देवाचे भुरगीं जावं देवाचो आदार आनी कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळा मागया. एक घडी बोरदोळे दांपया आमी केल्ल्या पातकाची दूख धरया नितळ काळजा मनान हें मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमकां समी तयार करया. समी जेजू तुजें उतर आयकून आसतना पातकान आमी पडिल्ले आसा ह्या पसून तुका आमी दूख दिल्लें आसा काकूळत कर म्हूण आमी मागया. दया दाखय सुमिया आमची काकूळत कर. दया दाखय सुमिया आमची काकूळत कर. मोगाळ सुमिया पातकाचे संदर्भ सुकोवंक आमी सुकोवन पडल्या अशें पातकान बोल्ल्या पातकान पडल्या तुका दूख दिला सोम्या पश्चातापावन बक्षाने मगोन म्हणटा. दया दाखय क्रिस्ता आमची काकूळत कर. दया दाखय क्रिस्ता आमची काकूळत कर. मोगाळ सोम्या राग मोसोर दवरून शेवून पदकाच्या कोणान पडल्या हांव सोम्या ह्या पसून तुका आनी पेल्याक दूख दिल्लें आसा पश्चातापान बक्षाने मगोन म्हणटा. दया दाखय सुमिया आमची काकूळत कर. दया दाखय सुमिया आमची काकूळत कर. सर्व पदवेदा देव आमची काकूळत करून आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोंक. आमेन. महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इसा संसारी सर्वेस्परा देवा सगळींच्या राया सर्ववेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिवासता तुझ्या तोर वैभवा पासून आमी तुका वाकणता सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेडये तू संसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कर तूं बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे पित्या पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन आमेन आमेन. प्रार्थुया. एकडे परतोळे तांपी आमच्या आमच्या गरजां खातीर ते समां खातीर येद्यां खातीर मागीर प्रितीच्या आमच्या भोव मोगाळ बापा जेजूच्या भोव पवित्र नांवाक आमी आज मान दिता आनी त्या नांवान तुवें आमची सोडवण केल्या देखून आमी तुका दिन वाचता. ह्या जिवितान ताची गोडसाण साकून दादोशी जावंक आनी सर्गार तुज्या आमच्या बापाच्या घरा ताणें बसयलेली आसूं संतोषाची संपूर्ण भरती जोडोवंक बाळू जेजूच्या नांवान आमकां पावय म्हूण आमी मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तूं करो देव तुजें सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. रायाच्या पयल्या पुस्तकांतलें वाचप. एलिया राज सरचे खातीर थंय एका भुंयारान भितर सरलो. सर्वेस्परान ताका म्हळें भायर सर आनी सर्वेस्परा मुखार दोंगरार उबो राव. उपरांत सर्वेस्पर ते वाटेन उतरून गेलो. सर्वेस्परा मुखल्यान एक व्हड बलिश्ट जड वारें मारलें. त्या वाऱ्यान दोंगर फुटयले आनी कटपांचो चुरो केल्यो. पूण सर्वेस्पर जड वाऱ्यान नातलो. जड वाऱ्या उपरांत भुंयकांप जाली पूण सर्वेस्पर भुंयकांपीन नातलो. भुंयकांपी उपरांत उजो आयलो पूण सर्वेस्पर उज्यान नातलो. उज्या उपरांत एक हळू ल्हान आवाज आयकलो. वो आयकतच ताणें दगल्यान आपलें तोंड दंपलें आनी भायर सरून तो भुंयारान भितर सरचे कडेन रावलो. एका थाळ्यान ताका म्हळें एलिया तूं हांगा कित्याक आसाय? ताणें जाप दिली हांव सर्वेस्परा दळबारांच्या देवा पासत उर्बेन भरलां पूण इस्रायलांतनी तुजो सल्लो सांडला तुज्यो वेदी मोडल्यात आनी तुज्या प्रवाद्यांक तलवारीन विशी मारल्यात. हांव एकलो मात्र उरलां आनी ते म्हजो जीव काडूंक सोदतात. सर्वेस्परान ताका म्हळें दमस्का लागीं आसलेल्या अरण्याक फाटीं वच. थंय पावतच हजायलाक आरामायचो राय कसो अभिशेक कर. उपरांत निमशीच्या पुता जेवूक इस्रायलाचो राय कसो अभिशेक कर आनी तुज्या जाग्यार प्रावादी जावच्याक आबेल मेहोलाच्या शापाटाच्या पुता एलिशाक अभिषेक कर. देवाचें उतर हें. देवाची उपकार. तुझे मुखामळ सर्वेस्वरा हांव सोदीत आसा. सांगाता म्हणया. तुझे मुखामळ सर्वेस्वरा हांव सोदीत आसा. सर्वेस्वर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो तारो, हेर कोणाक हांवें भियेवंक जाय. सर्वेस्वर म्हज्या जिविताचो कांबो, हेर कोणाक हांवें कांपोवंक जाय. तुझे मुखामळ सर्वेस्वरा हांव सोदीत आसता. सर्वेस्वरा तुका उलो मारता, म्हाका आयक, म्हजी दया कर, म्हाका जाप दी. ताचें मुखामळ सोद अशें म्हणटा तुजें काळीज तुजे विशीं. तुझे मुखामळ सर्वेस्वरा हांव सोदीत आसा. तुझे मुखामळ सर्वेस्वरा हांव सोदीत आसा. हालेलुया गावया सोम्या कसिया, ताच्या पवित्र नांवाक होगळीक उसाऱ्या. हालेलुया गावया सोम्या कसिया, ताच्या पवित्र नांवाक होगळीक उसाऱ्या. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. भगवान मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. प्रद्वार करिनाका म्हूण पूर्व सांग सांगिल्लें तुमी आयकलां, पूण हांव तुमकां सांगता, जो कोण कोट्या आशेन एक स्त्रियेचेर दिश्ट लायता ताणें आपल्या काळजांत तिचे कडेन प्रद्वार करणी जाला. तुजो उजवो दोळो तुका पातकाक ओडटा जाल्यार तो कोंकून काड आनी पयस उडय. तुजी सगळी कूड कोणांत घालून काण घेवचे प्रास तुजो एकविसवो तुवें उगडावन काण गेल्लो अदीक बरें. तुजो उजवो हात तुका पातका ओडटा जाल्यार तो कातरन काड आनी पयस उडय. तुजी सगळी कूड एमकोंडाक वेचे प्रास तुजे कुडीचो एकविसवो तुवें उगडावन काण गेल्लो अदीक बरें. ह्या शिवाय अशें सांगिल्लें आसा, कोण तरी आपल्या बायलेक सोडता ताणें तिका वेगळा सारपत्र बरोवन दी जाय. पूण हांव तुमकां सांगता, व्यभिचारा शिवाय दुसऱ्या खंयच्याय कारणान आपले बायलेक सोडता तो हर एकलो ती प्रद्वारीन जावंक कारण जाता. आनी जो कोण अशें सोडलेले लागीं लग्न जाता तोय प्रद्वार आदारता. देवाचें उतर. वखणी तुका क्रिस्ता. सुबताच्या उतराप्रमाणे सांगते पंचनी सर्विस. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, देवाचें उतर आयच्या दिसा आमी आयकलें. पयल्या वाचपांत रायाच्या पुस्तकांत एलिया प्रवाद्या विशांतली संगत आमी आयकली. एलिया प्रवादी इस्रायलाचो नवार्दीक प्रवादी. ह्या प्रवाद्याक इस्रायलांत तिरस्कार लाभलो. ह्या प्रवाद्याचो लोकांनी द्वेश केलो आनी ह्या प्रवाद्याक कश्टिलें. आनी अशें कंती बेजारायंत तशेंच जिविताचे आकलास घेवन तो एक रात सरचे खातीर थंय एका भुंयारांत काळोखांत अंधकारांत लिपलो. आनी अशें आसतना सर्वेस्परान ताका म्हणलें आसा, भायर सर आनी सर्वेस्परा मुखार दोंगरार उबो राव. आनी अशें तो भायर सर गेलो व्हड एका दोंगरार तो उबो रावलो, दोंगरार कुड्यार. उपरांत सर्वेस्पोरू त्या वाटेन उतरून गेलो आनी उतरून वता आसतना एलिया प्रवादी सर्वेस्पराची वाट पळोवन आशिल्लो आनी ह्या संदर्भार एक भोव बलिश्ट जड वारें तेणें उतरून गेलें आनी त्या वारें इतलें जोर आशिल्लें की त्या वाऱ्याच्या त्या माराक खडप फुटलें आनी खडपाचे चुरे थंयसर फासळ्ळे. तुमी जाणात आदीं बांय काडटा आसतना बांयक कडप मेळ्ळी जाल्यार कितें करताले, तोटे दवरताले, तोटे म्हणटात न्ही गे, डायनामो दवरताले. आतां ही मार्गार हायवे काम करता आसतना कांय आसा जाल्यार दवरतात, पूण पयलींच्या काळार तशें न्ही. आतांच्या काळार दवरुल्लें फुटुल्लें कळनात न्ही गे, कळना, चड आवाजय जायना आनी चड फातोर वयर उसळना, थंयत फातोर पिठो जावन रावतात. आमी ल्हान आसतना बांयक बांयक फातर मेळ्ळ्या वेळार तोटे दवरचे आशिल्ले, तोटे ते येवन मिशिना कडक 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 दवर न्हू सुरा दवर जाल्यार उपरांत उजो दिता आसतना सगळ्यां घरा भितर वचचें आनी वयस वयस रावचें, भितर रावा म्हण न्ही. आनी हांगासर उजो दिवन थोडे पुट्टा आसतना ताचे व्हडले व्हडले कुडके खंय खंय उसळटाले आनी ल्हान कुडके एक दोन मैलां पयस वचून कोणा कोणाच्या घरार ते पडटाले. पळया ताच्या की बलिश्ट रितीन वारें वाडलें आनी खडप फुटलें आनी खडपाचे चुरे जाले. आनी एलिया पळयता सर्वेस्पोर आसा गी म्हूण आनी सर्वेस्पोर त्या वाऱ्यांत नातुल्लो. उपरांत इल्ल्या वेळान भिरांकूळ चड वारें जालें, ताच्या इल्ल्या वेळान कठीण भूंय कांपणी जाली, भूंय हाल्ली, गडक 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 गड हाल्ली. तुमी जाणात हेणें तेणें भूंय कंपनी जाल्ली पळयल्या. भूंय कंपनी जाताना कितें जाता, हा हालता म्हाकाय गोत्ता कितें जाता, हा हा भूंय कंपनी जाल्या उपरांत व्हडली व्हडली बांदपां पडटात, बांदपां पडटात आनी बांदपाच्या पोंदा जायते जाण मरण पावतात. हय की एक 20-22 वर्सां फुडें आमच्या भारतांत एक भूंय कंपनी जाल्ली, गोताय तुमकां, गोताय सुमार हजारांनी लोक मेल्लो, गोत ना गे. तुमी अमेरिकांत आसल्यात आसूं, तांकां गोत ना, ते अमेरिकाची मनशां, आमी भारताची. तुमकां गोता गे, तुमकांय गोत ना गे, तुमी श्रीलंकाची सोडया, ती अमेरिका तुमी श्रीलंका, तुमकां गोता गे, तुमकांय गोत ना, तुमी पाकिस्तानाची. आमच्या गुजरातांत हय की गुजरातांत 2002 इसवेंत कोण ना वा 2000 इसवेंत 2 इसवेंत भंयतली भूंय कंपनी जाली. मागीर आमचो प्रधान थंय मुख्यमंत्री आसलो. व्हडली भूंय कंपनी राती जाली आनी हजारो हजारो लोक थंयसर मरण पावलो. भिरांकूळ भूंय कंपनी भारतांत जाल्ली ती. जपानान जाता, इंडोनेशियान जाता आनी विविध गांवांनी जाता. हेणें तेणें आमी पळयता न्ही गे, पळयनात गे तुमी वॉट्सॅपार न्यूज पळयना गे, मोबायलार पळयनात गे, आतां पळयतात गे आनी मुखार पळया इल्लेशें पळया. भूंय कंपनी जाताना जायतो लोक त्या ह्या काट्टोणाच्या पोंदा पडोन मरता. एलिशाच्या काळार थंयसर भूंय कंपनी जाली. भूंय कंपनी जाताना गुडे दोंगर सगळे कोसळटात, रूख आड पडटात आनी अशें घडलें थंयसर. पूण एलिया उबो रावन पळयलो, एलियाच्या काळार बिल्डिंगां नासली देखून तो उबो रावन पळयता सर्वेस्पोर तातूंत आसा गी, सर्वेस्पोर नातुल्लो. पळय वाऱ्या वादळान ना, भूंय कंपनीन ना आनी सर्वेस्पोराक सोदून आसलो, राखून आसलो. भूंय कंपनी उपरांत उजो आयलो, उजो भिरांकूळ उजो. पळया एक एक वाऱ्या वादळ, भूंय कंपनी, उजो. उजो म्हळ्यार कितें, उजो भिरांकूळ कठीण वता असो उजो न्ही. हे पटी एप्रील मेंत आसलो न्ही, एप्रील मेंत मार्चान भिरांकूळ वत उजो, ताच्या की दोडतो उजो आसलो आनी ह्या उज्यान सर्वेस्पोर आसा गी म्हूण पळयलें. उज्यान ती सर्वेस्पोर नातुल्लो. आनी उपरांत एक हळू एक ल्हान आवाज आयकलो आनी ह्या आवाजाक पळया भुंयकांपणी जाली, वारें वादळ वाडलें, उजो आयलो, न्ही खडप फुटलें, इतलो आवाज जालो जाल्यार त्या आवाजांत सर्वेस्पोर नातुल्लो. एक हळू आवाज जालो आनी ह्या हळू आवाजांत एलिया भियेलो. ताणें आपल्या दगल्यान ताचें तोंड दामलें आनी भायर सरून तो त्या बियरांत भितर सरचे कडेन रावलो आनी एका थड्यान म्हणलें, एलिया एलिया तूं हांगा कित्याक आसाय? पळया त्या हळू वळलेल्या वाऱ्यांत त्या आवाजांत कोण आशिल्लो? सर्वेस्पोर आशिल्लो. Praise the Lord, praise the Lord. पळया म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, थोडे पटी आमी चिंता सर्वेस्पोर गडगड्याच्या रुपार येता, थोडे थोडे पटी चिंता आमी सर्वेस्पोर वाऱ्या वादळाच्या रुपार येता, सर्वेस्पोर थोडे पटी कशें येता, थोडे पटी भुंयकांपणी रुपार येता म्हूण चिंता आमी आनी राखोन रावता. पूण सर्वेस्पोर तें गुत्तें ना. सर्वेस्पोर कशें येता? अम्मा अण्णा म्हणून फाटल्या बगल्यांतल्यान येता, तुज्या घरचे टोके बडयता, तूं घरा नाय, तूं खंय आसाय? तूं नेहरू मैदानांत आसाय सोम्या घेवंक. हय की हय की न्ही? दार्जिलिंगाक भायर सरली मदर तेरेजा दार्जिलिंगाक कित्याक भायर सरली? रेतिरेक भायर सरली दार्जिलिंगाक आनी ती ट्रेनार आसतना सर्वेस्पोर तिका दिश्टी पडलो आनी म्हणलो, तूं म्हाका सोदून दार्जिलिंगाक वेताय? तूं कोलकोत्तांतल्या त्या राज रस्त्यांनी बिदींनी हांव वळवळून आसा, कचऱ्या डब्यांत हांव आसा, म्हाका सुणी खातात, हांव कुसलां, हांव पिडेस्त आसा आनी त्या जेजूक म्हाका सांडून तूं थंयसर वेताय? पळया सियोन आश्रम असो पावलूस म्हणलो आसा आमचो भाव, ताचे लागीं एक दीस हांव उलयतना तो म्हणालो, एका काळार हांव नुकसानार आशिल्लो आनी हांवें जीवघात करून चिंतिल्लें, देखून ताच्या फुडें हांव रतिरेक भायर सरलो पडटा आनी रतिरेक वयता आसतना कांगनाडीच्या रेल्वे स्टेशनांत हांगासर एक मागतलो तकलेन दसकत आशिल्लो, लांब काड मेण्या वस्तूर आशिल्लो, थंयसर म्हजे लागीं आयलो. हांव एकच उंडो काण गेल्लो खावंक आनी तो आयलो, हांवें ताका उंडो दिवंक ना, हांव उठोन दुसरे कडेन वचून तो उंडो केलो आनी हांव रेतिरेक गेलो आनी थंय म्हाका देवाचो ताळो आयकलो आनी सोमी जेजू म्हणालो, तूं म्हाका सोदून पोट्टा आयलाय, हांव तुका रेल्वे स्टेशनान मेळिल्लो, तूं उंडो खातालो, हांव कुडकोय सारलो, तुवें म्हाका दिवंक नाय आनी तूं म्हाका सोदून हांगा आयलाय. वच फाटीं त्या मनशाक घे, तुज्या घरा व्हर, ताका तुजो भाव म्हूण काण घे, ताची जतन कर आनी पोस. पावलो सुटलो, फाटीं आयलो, रेल्वे स्टेशन आशिल्ल्या त्या बाबाक काण घेवन घरा गेलो. ताणें चिंतलें की बायल म्हाका सारणच्या गोट्यान मारता कोण ना म्हणून, पूण तिणें तशें करूंक ना, सांगात दिलो. आज सियोन आश्रम जावन येदो व्हडले आश्रम जावन लगभग सुमार 800 वयर तसली पिडेस्तांची सेवा करून आसा म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. Praise the Lord, praise the Lord. देखून आमचो जेजू सोमी जेजू व्हड जैतान येना, व्हड महात कार्यान येना, आमी ताका झेले घेवन वा आमी बँड घेवन राखोन रावसय म्हूण ना आनी तशें रावलें जाल्यार तो आमकां पळोवंक येवचो ना. देखून नातलांच्या फेस्ता वेळार आमी गायता, लना बाबा भयणी थंय मेळ्ळो जेजू मोजो बाळमोरये सोरडच्या बाळशाच्या रुदानान तो मेळ्ळो. पिडेस्त आमच्या भावाच्या जिवितान मेळ्ळो, कश्ट दिले आमच्या भयणीच्या जिवितान मेळ्ळो. जेजू आमी चिंतिल्ले बरी येना म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, तो चिंतिनातिल्ले बरी येता. देखून वारें आयलें, झड वारें, तातूंत नातुल्लो गडगड आयलो, तातूंत नातुल्लो भुंयकांपणी जाली, तातूंत नातुल्लो उजो आयलो, तातूंत नातुल्लो हळटार वाळून आयिल्ल्या वाऱ्यांत जेजू देव आशिल्लो. आनी एलिशा म्हणटा, आं एलिशाक तो आपयता, एलिया एलिश एलिया तूं हांगा कितें करताय? आनी एलिया कितें म्हणलो, तो म्हणालो इस्रायलांत आनी सर्वेस्परा. तो म्हणटा सर्वेस्परा दळबराच्या देवा, हांव उर्बेन भरलां तुज्या वावरा खातीर, तुजे खातीर उर्बेन भरलां, पूण तुज्या इस्रायलितांनी तुज्या परजेन म्हाका सांडला, तुज्यो वेदी मोडल्यात, तुजो सल्लो सांडला, तुज्या प्रवादींक थालवाऱ्यांनी जिवेशी मारल्यात आनी हांव एकलो मात्र उरलां. तांच्या हातांतलो बाचाव जावच्या खातीर भियारांत हांव लिपोवन रावलो आनी तुवें म्हळें दोंगरा वोस, आनी ते म्हजो जीव काडूंक सोदतात, म्हाका बाचाव कर सर्वेस्परा, म्हाका राखून व्हर म्हणून एलिया देवा लागीं भीक मागता आसतना देव म्हणटा दमास्का लागीं आसलेल्या अरण्या फाटीं वोस, थंय पावतच अजायलाक आरामाचो राय आनी तशेंच निमशीच्या पुता जेहूक इस्रायलाचो राय म्हूण माग आनी तुज्या जाग्यार प्रवादी जावच्याक आबेल मेहोलाचो सपोटाच्या पुता एलिशाक माग. वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो पळया कशें पळया सर्वेस्पराचे विस्वास दवरून आसलेल्या एलियाक सर्वेस्पर देव चिंतिनातल्ले बरी येवन कशें राखता. हाचे सुवार्थेंत जेजू आमकां थोडी संगती सांगता. सर्वेस्पराचें दर्शन तुका जायचें जाल्यार, सर्वेस्पराची झळक तुका लाभाचें जाल्यार तुवें पातका तावन पयस रावत जाय. जेजू जो शेवट तितलोच हांव आयला पातक्यांक आपोवंक बागेवंतांक न्ही, देखून तुमची पातकीची निसांडा बरी खबर सतमाना. पळय म्हज्या मोगाच्या बाबडीन आयचे सुवातेन जेजू कितें म्हणटा, तुजो दोळो पातका कारण जाता जाल्यार कितें कर, आं तो कुंकून काड. तुजो हात पातका कारण जाता जाल्यार तो कातरन पयस उडय. तुजो पांय पातका कारण जाता जाल्यार तो कातरन पयस उडय. कित्याक म्हळ्यार दोन दोळे आसून तूं हेमकोंडाच्या प्रास एक दोळो आसून सर्गी येचें भोव बरें, दोन हात आसून हेमकोंडाच्या प्रास एक हात आसून सर्गी येचें भोव बरें, दोन पांय आसून तूं हेमकोंडाच्या प्रास सर्गी येचें एक पांय आसून सर्गी येचें भोव बरें. जेजू म्हणटा तशें म्हळ्यार आमी आमच्या कुडीचे विश्वेक एक कातरन उडोवचें कुंकून काडचें म्हूण न्ही. तशें काडूंक गेलें जाल्यार एकच विश्वे आसचें ना कुडीचें, एकच न्ही गे. तशें आमी गेले जाल्यार एकच एक कुडीचें विश्व आसचो ना. तशें करूंक जायना, तशें करचें न्ही. बगर जेजू म्हणटा ही कूड आसा, त्या कुडींत थाळण्यो आसात, त्या कुडींत टेम्पटेशन्स आसात, अस्कत काय आसा, त्या अस्कत कायंत जैत व्हरूंक जाय. जेजू इस कूड काण येवन आयलो न्ही गे, वय गे न्ही, वय गे न्ही. जेजू इस कूड घेवन आयलो, ताका अस्कत गाय आसली, ताका थाळण्यो आयल्यो, पूण त्या थाळण्यांक भुल्लो ना तो, त्या थाळण्यांक भुलोवंक ना, तो जैतेवन जालो. आमकांय थाळण्यो आसात, आमी मासा रक्ताची मनशां, आमी अस्कत गायची मनशां, ते आमी वळखूंक जाय. थाळण्यो आमकां येतात. सांत जाकोब म्हणटा थाळण्यो एका मनशा थंय आयल्यो जाल्यार पातक जालें म्हूण न्ही. थाळण्यो सहज, ताळण्यो मनशाक आयल्यो जाल्यार पातक जालें म्हूण न्ही, पूण ती ताळणी एका मनशा थंय गर्भेस्त जाली आनी एका पातकाक जल्म दिलो जाल्यार तो मनीस पातकी जाता. त्या ताळण्याक आमी बुल्ल्याव जाल्यार आनी बुलोवन आमी पातका कारण जाता जाल्यार पातकाक आमी जल्म दिता आनी आमी पातकी जाता. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, देखून आमी ह्या ताळण्यांत जैतेवन जावंक जाय. देखून येवच्या पातकाचे संदर्भ सुकोवंक जाय, पण पातकाचे संदर्भ सुकोवंक जाय. तुजो दोळो पातकाक ओडटा जाल्यार म्हणजे मोबायलांत पाड दृश्यां पळोवच्या खातीर तुका ह्या माध्यमांत पाड दृश्यां पळोवच्या खातीर तुजे दोळे तुका तिशीन ओडटा जाल्यार तिशीन पळोवचें बंद कर. तुजो हात पेल्यांच्या माडा माडयांच्या मुळांत उस्तूंक वता जाल्यार कळ्ळें, समजलें, पेळ्यांचे नार्ल पेळ्यांचे पोपळां इंसूंक वता जाल्यार वा पेळ्यांचे कितें आंबे कांबे आंबे लिंबे आनी काजू कितें काडूंक भायर सरता जाल्यार तो हात भितर घाल, पोत्यान तुज्या पोत्यान घाल, बोल्सान घाल, भायर सोडी नाका. त्या हाताचेर कंट्रोल आसूं दी. तुजे पांय, तुजे पांय गाडांगाच्या वा बाराच्या मेटा कुशीन समकोती जाल्यार आनी थंय नाक भरून पियोवन बायले भुरग्यांक मारशी जाल्यार आनी गळुल्लें पुरा थंय तांकां खावयशी जाल्यार आनी तुजी इश्टांक खावोन खाली हातांनी पाटी येवन वाड गो वाड गो म्हणून बायले भुरग्यांक मारशी जाल्यार ते पांय तुजे थंय वयचे बांदून घाल. घरासर राव, वचनाका. पातकाचे संदर्भ चुकयशी आनी बरें जाता म्हज्या मोगाच्या बाबडीन, तूं बरें जाता शिवाय पाड जायना. तुजो दोळो वायटाक दांपुल्ल्यांत तुज्या जिवितान बरें जाता शिवाय पाड जायना. तुजो हात पेल्याच्या वस्तूंची आशा करून सोरूंक वेच्यान बांदून घाल्ल्यांत पाड जायना, बरें जाता. तुजो पांय वायट सालींक थंयसर वचोन बेबदेपण जोडून जिवीत नाच करच्या बदलाक ते तुवें घराच बांदून घालें जाल्यार घरचो भुरग्यांचो बायलेचो मोगाचो संबंद दोडतो जायत, तुजें जिवीत बरें जायत. देखून असले वायटाचे संदर्भ पातकाचे संदर्भ सुकोवन एक बरें जिवीत तुवें जिवंक जाय. असलें जिवीत तुवें जियेल्ल्यांत देव तुका मानतलो, तुका तसो भुरगो करून घेतलो आनी तूं जेजूचो भुरगो जातलोय, जेजूचो शिस्त जातलोय, जेजूच्या नांवाक साक्ष दितलोय. असलें जिवीत जिवंक स्वामी आमकां आदार कृपा दिवन दी म्हण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळा मागया. आमेन. उबी रावया. आमची मागणी, आमची गरजो, आमची आशा सर्गीच्या बापाच्या पांया तळा समर्पिया. तुमची जबाब बापा आमचे मागणे आयक, बापा आमचे मागणे आयक. मोगाळा बापा, पवित्र सभेच्या सर मुखेल्यांनी याजक धर्मिकांनी बऱ्या भावार्थी जिणयेन जेजूक साक्षी जावन तांच्या परजेक मेल फांगत जावं तुज्या सक्तेन बर म्हूण मागता. बाबा आमचे मागणे आयक. बाळोक जेजूच्या पांयांतळी आयिल्ल्या सर भक्तिकांची सर मागणी आयकून तांच्या काळजाची आशा बागय आनी जेजून दाखयल्ल्या वाटेन समकोवंक कुमो कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. बरी भलायकी आसून हांगासर आयिल्ल्या सर पिडेस्तांक बऱ्या भलायकेचें देणें फावो कर. जिणयेन सदां तुजे खुशे कालतिमान घालूंक शिकय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. हांगासर जावच्या ववराक आनी योजनाक आदार दिवच्या सोर दानींक, सेवा भेटोवच्या धार्मिकांक आनी स्वयंसेवकांक तुजें दराळ बेसांव दिवन तांचें जिवीत सोबय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. बऱ्या आनी उदार मनान आयच्या दिसाच्या जेवणाचे प्रायोजक जाल्ल्यांक, जेवण तयार करूंक वावुरल्यांक, सुदारसितेल्यांक आनी आमकां सर्वांक तुज्या बेसांवांनी बर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. एक घडी बरो आमी दोळे धांपी आमच्या खासगी गरजां खातीर मागया. जे नवे नाक आमचे इरादे घेवन आयले हांव ते सगळे इरादे बळ जेजूच्या पांया तळा आमी समर्पिया. सर्गीच्या भोव मोगाळ बापा, आमी तुज्या मुखार उसरलेली आमची मागणी then आमी तुका भेटोवन दिता. तुज्या पुता जेजूच्या नांवाक आमी मिसाचें बलिदान भेटयतना तुज्या पुताच्या काळजा सारकें आमी सावंक शेगुणांनी भरलेले मनीस जावंक पदकाचे संदर्भ सुकोवंक जायची कृपे देणी फावो कर म्हूण मागता. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. काणिको घेवन आमी आयल्या बापा, ओपून दिता त्यो तुका. भक्तीपणाचो गुरतो बापा, स्वीकार तूं करे बापा. उदारपणी आमी काणीक अर्पिता, स्वीकार करून लावय देणी सर्गीच्या. घे बापा काणिको, घे बापा काणिको. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यांनी तुमच्या हातांतलें पवित्र बलिदान सर्पद्वेदा देवप्पा मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत आनी महिमेक आमच्या आनी दावाक सरस्पोर मानून घेवं. जेजूच्या आनी आमच्या भोव मोगाळ बापा, आज तुज्या पुताच्या बाळो जेजूच्या नांवान आमी मागता तें आमकां खरेपणी मेळटलें म्हूण ताणें उदार मोगान आमकां बसयलां. तर ताच्या नांवान आमी भेटयता ती देणी दयाळपणी मानून घे म्हूण आमी मागता. त्याच तुझ्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्वरातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आनी सासनाच्या देवा सर्व कळीनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या दिन वाचण्याची तुका कसलीच गरज ना तरी तुका आमी दिन वाचता जाल्यार हें आमकां तुजें आनी एक देणें. आमच्या दिन वाचण्याच्या प्रार्थनान तुजी वळवय बिलकुल सडना तरी असलें प्रार्थन करून क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुजे कृपेन वाडत वेता. देखून सर्ग आनी संवसार प्रितुमेचो सगळो दळबार तुका मान भोवमान दितात. तांचे संगाती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पोवी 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभावान. उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय सर्वेस्वराचे नावे येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय. आमी तेंबी गली आंबो पवित्र घडी आमी संभ्रमता भाव भयणीनो उंडो आनी वाय नासलें जेजूचें मास आनी रगत बदलची पवित्र आत्म्याची घडी. ह्या घडये कितेंय मागता खंडीत आमी घेता भक्तीन ह्या रितींत आमी वांतळी जावया. बाबा करोस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जरी तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमये जेजू क्रिस्तची कुडू आनी रगत. आपल्या कुशेन कस्टमरान सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपल्या सांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी घेयात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेसपरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत पातकाचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बावडतासो गुठ परगठुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समरमता तुझे पुनर्जीवन पण आमी परगडता तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आमी अत्रेकता. बाबा बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सोडोवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड रगत सेवतल्या आमा समेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या संवसारार विस्तरलेली तुज्या पवित्र सभेचो उडास करी. फ्रांसीस आमच्या पापा साहेब पीटर पोल आमचे गोवडी बापा आनी सगळ्या सखी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवंसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकूळत करे. तांकां तुजी इश्टगती नंतरलेल्या समेस्तां तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो करे. आमकां समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकार मरिया देवाच्या माया संगती तिचो पती बागेवन जुजे बागेवन धर्म दिता आनी सर्व कळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गांव आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्व पदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुडवंदराची आजना मतीन दवरून वायट सणूंक बरें आदारूंक आनी वायटाचे संदर्भ सुकोवंक देवा स्वादार आनी कृपा मागोवन समयान शिकलेलें मागणें सांगात आमच्या हात उबारून म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजे खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या आमशिता तशें आमची बदकां मुगोस आनी आमकां थाळणें पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले पिडिशिड्यांतले आमकां निवार. दयेकुणे जिवितांत समाधान संतोष आमकां दी. सर्गेचे भाग आनी आमचे सोडून जेजू क्रिस्त चेणे बरवशान त्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीने सर्व पातकांतले सुटय आनी सर्व आकांतांतले वाठाय. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दिता म्हळी तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दिने एकवटान सांबाळ. तूं जियेत आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना. सम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. माया मग सुगुर्तू जावन एकामेकाक आमी शांती दिवया. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. संवसारात दिली तुज्या पोपय तुकडे रक्तावर मी सर म्हज्या कोडेपणान सोर वायट अंत म्हाका निवार. सदां तुज्या आज्ञा पळोवंक म्हाका आदार दी आनी वेगळो सुरोग्य दीस म्हाका निर्मेळ. आमी दिमी गेल्या पळया ही जावन आसा जिवंत देवाची शेळी. आमा समेस्त ताच्या मोगान बरो मनीस ह्या संवसारी आयिल्ली पदकाचे संदर्भ सुकोवन ताचे खरें इश्ट जावंक आमकां आपोवणी दितात ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें भाग म्हाका होवना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका बरी भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कुडन रगत म्हाका ससनाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. जेजू म्हज्या देवा, जेजू म्हज्या राया, जेजू म्हज्या जिवा, म्हज्या देवा, म्हज्या सर्वा. कैसर वसो हांव सोदून बरो पोसवान तुजे लागीं आसा सोमिया म्हाका जिवीत दिवचें उदक. जेजू म्हज्या देवा, जेजू म्हज्या राया, जेजू म्हज्या जिवा, म्हज्या देवा, म्हज्या सर्वा. कैसर वसो हांव सोदून बरो मेळपा म्हजो सोमिया तुजो मोग म्हजो उजवा जेजू म्हज्या देवा जेजू म्हज्या राया जेजू म्हज्या जिवा म्हज्या देवा म्हज्या सर्वा. कैसर वचूं हांव सोदून बरी भलायकी तूंच वैज म्हजो सोमिया गुण कर म्हाका बेगीन जेजू म्हज्या देवा जेजू म्हज्या राया जेजू म्हज्या जिवा म्हज्या देवा म्हज्या सर्वा. प्रार्थुया. प्रितीवन बापा आमच्या भोवमोगाळ देवा तुज्या पुताच्या नांवाक मान दिवन सगळ्यांनी दिमी मोडची म्हूण तुवें येवजिलें. हे तुज्या मोगाच्या येवजण्या पासून वदीत वासो यज्ञ संभ्रमान बाळू जेजूच्या नांवांत आटापलेली तुजी सडवण सगळ्या मनशां पावय म्हूण आमी मागता. बाळू जेजूचें नांव घेवन ह्या संवसारांत जिवंक आमकां फावो कर आनी मरतना तेंच नांव विस्वासान उसारून सर्गार तुका सासना वाकाणूंक आमकां पावय म्हूण आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचें नांवी. आमेन. बसया मोगल भाव भयणीनो, बाळू जेजूच्या पुणतळाक तुमकां मोगाचो स्वागत मागता. व्हड संख्यान तुमची तेसांवां इरादे घेवन ह्या पुणतळाक तुमी आयल्यात. ती सर तेसांवां बाळू जेजू स्विकार करून दी आनी तुमकां आपल्या बेसांवांनी बरोवन दी, तुमचें जिवीत नंदन करून दी म्हूण आमचें मागणें तुमच्या खातीर जावन आसा. हर एका शुक्रारा सकाळीं 6:30 वरार हांगासर मीस उपरांत बाळू जेजूच्या मानाक नव्यान तेलाची मागणी आसा. 10:30 वरार हांगासर दैवी काकुळचो तेच उपरांत सकरमेंताचें आराधन. ह्या आराधना वेळार विशेश करून पिडेस्तां खातीर भलायकेचें सुटकेचें मागणी आनी उपरांत मिसाचें बलिदान आनी उपरांत बाळू जेजूच्या मानाक नव्यान आनी नव्यान उपरांत तेलाची मागणी आसतली. व्हडा संख्यान ह्या पुणतळाक येवन तुमची तेसांवां इरादे घेवन विशेश करून हांगासर येवच्याक आनी विशेश करून सोमयाची कृपा बेसांवां जोडच्याक तुमकां उलो दिता. येवच्या शुक्रारा आमी विशेश करून मोतीच्या पिडेन कश्ट येतल्या आमच्या भावा भयणी खातीर विशेश करून मागता आनी ह्या संदर्भार व्हडा संख्यान येवंक तुमचे लागीं उलोवंक करता. तकलेची पडापड, तकलेची दूख, टेन्शन आनी डिप्रेशना वरवीं वा फुडल्या जिवितांत कितें करचें, मुखलें कशें दीस सरचें अशें घुसपट गोंदळ आसून जी येतलीं सुमार जाणां आसात तांचे खातीर विशेश करून ह्या संदर्भार आमी मागता. स्टॉलाक भेट दिया. थंयसर बेंजार केल्लें मीठ, तेल, कोंताबेंतिन्यो, रेलिको, दुंपू, इमाज्यो इत्यादी आसात. हे सगळे आमचे अत्मी झुजा बिरो झुजोंक आनी जय जोडूंक आदार दितात. त्यो भक्ती वस्तू वापरण्याचें बरेंपण जोडून घेवंक तुमकां उलो दिता. दैवी वखदां, डिवायन मेडिसीन, गांठी दुखी, गॅस्ट्री पिडे, भुरग्यां पिडे संदर्भी, अस्तमाक तशेंच उस्मडीक इत्यादी बरीं वखदां थंयसर आसात. भुरग्यां पिडेक आसात तीं पवित्र केल्लीं, आशिर्वादीत केल्लीं वखदां जायत्या जाणांक फायद्याचीं जावचीं तीं परगांवां पर्यंत तीं व्हरतात आनी असो फायदो जोडटात. तीं वखदां ऑफिसांत मेळटात, तीं ऑफिसान स्टॉलान मेळटात. ती घेवन ताचो फायदो तुमी जोडचो. कशीं घेवचें तीं तुमकां थंयसर सांगतात. मिसां तुमी ऑफिसान दिवची ना तर स्टॉलांत ती तुमी दिवयेत, थंयसर घेतात. ऑफिसान म्हजे लागीं तुमी दिवयेत. आराधनाचें कोपेल सकाळीं 7 तावन सांजेर 7 वरां पर्यंत तुमकां मागण्याक उक्तें आसा. हर एका ब्रेस्तारा संजेर 5 वरां हांगासर विनवणेचें मागणें आसा. कालच्या दिसा आसलें सडी संख्यान हांगासर विनवणेच्या मागण्या आयिल्ली आमची भाव भयणी. तशेंच तुमी व्हडा संख्यान ह्या विनवणेच्या मागण्याक येवन हाचो फायदो जोडूंक तुमकां उलो दिता. हर एका ब्रेस्तारा संजेर 5 तावन संजेर 6 वरां पर्यंत दनपारांच्या जेवणाक कुमोक करूंक उलो दिता. सगळे स्पॉन्सर जायना तर तुमचे कुशेचें कितलें तें जावं तें दान संतोशान आमी स्विकार करता. तुमी दिल्ल्या दाना वरवीं दनपारांच्या जेवणाची मांडावळ करूंक आमकां साध्य जाता. तुमच्या घरांनी जल्माचो दीस वा जुबल्यो, एनिवर्सरी, कुमगार, काजार, मिसां इत्यादी आसतना जेवणाक कुमोक करा आनी आमी खंडीत तुमच्या खातीर सदांच मागता. पूण शेताच्या अभिवृद्धी खातीर तुमच्या मोगाचें दान आमी स्विकार करता. तुमी दिल्ल्या दाना वरवीं ह्या पुंजळाची प्रगती करूंक आमकां साध्य जाता. इगर्जेंत आमी थोडे लायट घाल्यात, सोबीत दिसता इगर्ज आल्तार. आनी अशें आसतना कोणाकय कांय बुलनी बुलाची पाकळी दिवंक आसा जाल्यार तुमकां स्वागत आसा. आयच्या रांदपाक आमकां हांगासर देवस्तुते कुमोक केल्या वेलंकनी वाड्या घरांनी तांचो मनपूर्वक उपकार बावडटा, देवाची आशिर्वादान तांचेर मागता. आयच्या जेवणाक आमकां कुमोक केल्या डेझी पिरेरा, नित्या दरवाडो, तशेंच डायना सुबोध डिसोजा वेलंकनी वाडो तांचोय मनपूर्वक उपकार बावडटा, देवाची भरपूर आशिर्वादां तांचेर मागता. आनी म्हज्या मोगाच्या बाबांनी कोणी आसा जाल्यार मुखार येवचें, मनाची वात स्विकार करची. नव्यानाचें गीत आमी गावया. बाळूक जेजू नमन तुका, राव तूं आमचे संगी सदा. बाळूक जेजू वंदन तुका, आतां आनी सदा सर्वदा. सगळीं आमी देंबी घालया. ल्हान भुरग्यां सांगाता रावचो म्हजो संतोश म्हणटा सोमी. तो मनशांचो इश्ट जावन जियेलो, सर तांच्या गरजांनी मनशांक तो पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वयस म्हणलें नांव ताका भोव जालें. नेडारां शिकयलेलो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या पवित्र बाळपणांत हांव मनशांक तांच्या सर गरजांनी तो पावता. प्रागसो जेजू बाळक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. मगळ बाबडीनो एक गरीब आमची तेसांव, आमची गरजो, आमची आशा आमी आतां भेटोवन दिवया. बाळू जेजूच्या पांयान तळा भेटोवन दिवया. एकल्याची इंटरव्यू पास जावंक 14 जाणां भुरग्यांक शिकोवंक बरें मत आनी समजणी फावो जावंक, 8 जाणां बरें काम फावो जावंक, 17 जाणांक बरी भलायकी फावो जावंक, 8 जाणां मोतीक समाधान मेळोवंक, 2 जाणां परगांव विजा मेळोवंक, 6 जाणांक ताप शिडकोंक गुण जावंक, 13 जाणांचे रिजल्ट बऱ्यान येवंक, 10 जाणांक कुटुंबा समाधान आसूंक, 4 जाणांची रीण फारीक करूंक कृपा मेळोवंक, 7 जाणां धरिल्लें काम बरें बऱ्यान तें पंता पावोवंक, 5 जाणांक अर्थ अडचणींतल्यान भायर येवंक, 13 जाणांक बिजनेस बऱ्यान जावंक, 13 जाणां युकेची विजा फावो जावंक, 1 लाख पेंकट आनी गांठी दुखी आशिल्ल्यो आनी कुडीची सगळी दूख संपूर्ण रितीन गूण जावं, बरी भलायकी फावो जावंक, एकल्या गोमटेची शिरेची तकलेची संपूर्ण रितीन गूण जावं, एकल्याच्या कुडीन ती गॅस्ट्रिकाची पिडा संपूर्ण रितीन गूण जावं, एका उतरप्रायाच्या आवयक बरी भलायकी आनी सकत गठाय फावो जावंक, एका कुटुंबा समृद्धी संतोष लास करूंक, एकल्या दिता म्हूण बसयल्ले पयशे ते वेळार दिवंक, एकल्याक दिल्ले ते रीण त्या वेळार पाटी दिवंक, एकल्या कृषीचेर बेळाचेर भरपूर आशिर्वाद लाबूंक लागलेले सगळी कीड आनी कुरवायचे समस्ये परिहार जावंक, एका चलयेक मोतयेचे सेस्साद संपूर्ण सुटका मेळोवंक, बरी भलायकी फावो जावंक, जिविताचो सगळो शेवट जोडूंक आदार आनी कृपा मेळोवंक, MBBS शिकच्या एका तरणाट्याक शिकूंक जाणवाय गिन्यान फावो जावंक, एकल्या तेका जाण तकली पडप मायग्रेन गूण जावंक, एकल्याच्या हाताची दूख संपूर्ण रितीन गूण जावंक, एकल्याची रीण दिल्ले पयशे ते पाटी मेळोवंक, तेका जाणांचे आमाल पिवन येता सांडूंक बरी भलायकी जिवीत फावो जावंक, 12 जाणां भुरग्यांनी मोबायलाचे एडिक्शनां सोडोवंक, एका कुटुंबान बरेंपण रुता जावंक मागोवंक विनंती केल्या. तशेंच 32 जाणां 32 जाणांनी विविध गरजां खातीर मागोवंक विनंती केल्ली आसा. तांच्या संगात आमची मागणी गोंथया. सर्गींच्या बापा पुता पवित्र आत्म्या उलो मारया. ही मागणी सगळी समया भेटोवन दिवया. अर्गान तुका सुमया जेजू हात बारया. अर्गान तुका सुमया जेजू, उगळाप तुका सुमया जेजू, आराधान तुका सुमया जेजू, हात बारया. Hallelujah, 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 hallelujah. निरंतर hallelujah, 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 hallelujah. उलो मारा सुमया जेजू, तुझ्या नावाक आनी महिमेक ही भेटोवन दिल्ली सगळी मागणी तुका भेटोवन दिता सोमया तुमकां ओत्तो देव सर्गीचो बाप रसनार पोसनार सांबाळणार आमची मागणी ऐकताय आमकां बेसांवांनी भरताय आज तुज्या नांवाक आमी भेटोवची ही मागणी देन मानून घे तुजे व्हड काकुळतीन आनी तुजे व्हड देन आमची मागणी येवन आमकां आशिर्वादीत कर सोमया तुज्या नांवान आमकां कृपेन भर तुज्या नांवान आमकां सक्तेन भर तुज्या नांवान आमकां सगळे भलायकी फावो कर मागलेले फावो कर सोमया hallelujah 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 संगत माग्या ही भगवंत जेजू बाळका तुजी सर पदवी अजा पितरां उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दी उगवलेलो आसता तुका पात्तीन उलो मागतले सगळ्यां दे नायक आनी तुज्या बेसांवांनी भर आमेन आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजे कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटान दया आमकां आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी देवाचो पूत मनीस जालो नमान मरिये कृपेन भरिल्ली सुम तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल ज्यूस चेंजेस जावं नमान मरिये कृपेन भरिल्ली सुम तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल ज्यूस चेंजेस जावं नमान मरिये कृपेन भरिल्ली सुम तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल ज्यूस चेंजेस जावं आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी देवाचो पूत मनीस जालो महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल संगत मागया ए जेजू तुवें सांगलाय मागा आनी तुमी घेतल्यात सदां आनी तुमकां मेळटलें बडें आनी तुमकां उक्तें जातलें तुज्या भोव भगवंती मारये मरिच्या मजतीचेर पातयेन हांव बडयतां सोदतां आनी मागतां आनी तें म्हाका मेळशें कर एक घडी भर तुजेच खातीर तुजे भलायके खातीर कुडी खातीर तुज्या आत्म्या खातीर तुज्या सजिविता खातीर माग तुजे कुडींत बेजार आयकून भोग आसा दूख आसा पिडा आसा सगळें समर्पीत कर सांगता मागीर हे जेजू तुवें सांगलाय म्हज्या नांवान कितेंय तुमी मागल्यार म्हजो सर्गीचो बाप तुमकां दितलो तुज्या भोव भगवंती माये मरियेच्या मजतीन हांव गलतेपणी आनी अदीक इच्छेन तुज्या बापा कडेन मागता आनी तें म्हाका फावो कर एक घडी भर मागया आमी आमच्याच कुटुंबा पासून कुटुंबाच्या सन्यां पासून घर आनी घरण्या पासून कुटुंबाच्या भुरग्यां बाळां पासून तांच्या बऱ्या भलायके पासून तांच्या विता पासून तांच्या सगळे बरेपणा पासून मागया सांगता मागया ए जेजू तुवें सांगलाय सर्ग आनी संवसार आसरात पूण म्हजी उतरां आसचीं ना तुज्या भोव भगवंती माये मरियेच्या मजतीन आमी मागचें तें सगळें म्हाका लाभाचें कर म्हूण खंडीत भरवसो आसा एक भर मागया आमी आमच्या राष्ट्रा पासून नव्यानच नवो सरकार अस्तित्वाक आयला माया मोगाचो शांतीचो समाधानाचो सरकार आमकां मेळोसो कर ह्या मुखांतर सगळ्यांनी भाव भयणी बरी जिवंक आदार कृपा मेळोशी कर सर आमच्या क्रिस्त भाव भयणी पासून सर्व धर्माच्या भाव भयणी पासून आमी मागया सगळ्यांनी एकाच देवाची भुरगीं म्हणल्यार समजून माया मोगान जिवची कृपा बाळो जेजू मारिफात व्हडाशें मागया सांगाता मागया हे अजपांच्या जेजू बाळका कंतीन आनी बेसारान भरिल्ल्या आमच्या काळजांचेर एक आकुळती दिस्त घाल म्हूण आमी तुजे मुखार पडोवन मागता तुजें इतलें बिरमोतेन भरिल्लें मोवाळ काळीज आमचे मागणे स्विकार सुंदी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी काड आमच्या वयले सर्कस निरासपण तुजी कुमकानी बसवण आमकां धाड बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगता आमी तुका वर्णोच्या सदां सर्वता आमेन एक घडी दोळे धांपी आमच्या दर्द्याचेर दवरया जेजून आमच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणां उगडास बावरया 17 जाणांक बरी भलायकी फावो जाल्या 16 जाणां बरें काम फावो जालां 18 जाणां बरें रिजल्ट फावो जालां 13 जाणां बरी मतीक समाधान फावो जालां 2 जाणां परगांवाची विजा फावो जाल्या एकल्याची गुडी गुमटेची शिरेची दूख संपूर्ण रितीन गूण जाल्या एकल्याच्या कुडीच्या गॅस्ट्रिकाची पिठा गूण जाल्या एकल्याच्या पाटीच्या कण्याच्या कुचीच्या बरीची दूख गूण जाल्या एक उदरप्रायाच्या आवयक बरी भलायकी मेळ्ळ्या एकल्याच्या कृशीचेर भरपूर आशिर्वाद लाभला एकल्याचें धरिल्लें काम शबित्यान पंता पावलां एकल्या रीण फारीक करूंक कृपा फावो जाल्या एकल्याच्या मतीचे सेस उणें जाल्यात आनी भुरग्याक बेसाव बरी भलायकी फावो जाल्या तेका जाणाचे धरलेले सगळीं कामां शबित्यान पंता पावल्यांत एकल्याचें रिजल्ट MBBSचें बरें आयलां तशेंच 32 जाणां लाभलेल्या विविध उपकारां खातीर अर्गां दितात तांच्या सांगात आमचे अर्गां गुंतया सर्गेच्या बापा पुता पवित्र आत्म्याक अर्गां दिया जेजून केल्ल्या सर उपकारां पसून सांगाता आमी मागया ही भोव उदार बाळूक जेजू तुजे मुखार आमी सरपडटा तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमच्या अर्गां भेटोवंक आमी आयल्या. तुज्या काकुळती आमी वर्णी दिल्या. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातीनी आमी तुजे दवरता. तुज्या अजापाची माझी मारिफात तुजी भक्त सगळ्यांक विस्तारून दी. सर क्रिस्तांव तुज्या बाळपणा मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली देवीक मजा जोडून दीत. सर स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळका जेजू. आमेन. सोम्याचें नांव आमचो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. सोम्या दयेन आयक म्हजें मागणें. सर्वेस्पो तुमचें सोबें आसूं. तुमचें सोबें आसूं. सर्व दयाळ्यान मोगान भरलेल्या देवा आमच्या भोव मोगाळ बापा, तुजी गूण करची देवी सकत क्रिस्त पिडेक लाबोवंक कश्ट भोगतल्या तुज्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय. ह्या सर्व तुज्या भुरग्यांचेर, भाव भयणींचेर, पुतान धुवांचेर प्रत्येक जावन विविध पिड्यांनी कश्ट दिल्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तांचे मतीची आनी कुडीची सर्व दूख पिडा शिडा तांचे तावन पयस कर. तुज्या पुता बाळू जेजूचे कुरपेन तांकां कुडी आत्म्याची परती भलायकी लाभय. अशें हांगा तांणी तुज्या सांगातपणान जोडलो दैवीक अनुभव सासणाचें जिवीत जोडूंक तांकां आदार जावं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नामी. ಆಮೆನ್. ಪ್ರೀತಿಮಯ ತಂದೆ, ನಿಮ್ಮ ದಿವ್ಯ ಕುಮಾರರು ಘೋರ ಯಾತನನ್ನು ಅನುಭವಿಸಿ ರೋಗ ರುಜಿನಗಳಿಂದ ನರಳುತ್ತಿರುವವರಿಗೆ ಸಹನೆಯನ್ನು ಕಲ್ಪಿಸಿದರು. ಅಸ್ವಸ್ಥೆಯಿಂದ ನೋವಿನಿಂದ ಕುಗ್ಗಿ ಹೋಗಿರುವ ನಮ್ಮ ಸಹೋದರಿಯರು ಸಹೋದರರು ಬಾಲಯೇಸುವಿನ ಆದರ್ಶವನ್ನು ಅನುಸರಿಸುತ್ತಾ ಕ್ರಿಸ್ತ ಯೇಸುವಿನ ಯಾತನೆಯಲ್ಲಿ ಪಾಲ್ಗೊಂಡು ಲೋಕೋದ್ಧಾರಕ್ಕಾಗಿ ತಮ್ಮ ಯಾತನನ್ನು ಸಮರ್ಪಿಸುವಂತಾಗಲಿ. ತಮ್ಮ ನಮ್ಮ ಪ್ರಭು ಕ್ರಿಸ್ತರ ಮುಖಾಂತರ ನಿಮ್ಮನ್ನು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತೇವೆ. ಆಮೆನ್. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सवे रावूं, तुमचें संरक्षण करूं, तुमचे भितर तो रावूं, तुमकां सांबाळूं, तुमच्या मुखल्यान तो रावूं, तुमकां वांटून, तुमच्या पाटल्यान तो रावूं, तुमकां राखूं, तुमचे वयर तो रावूं आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बाप आनी पवित्र आत्म्या सवे जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून ह्या जिवन क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाची वडुका. उबी रावया, जेवणाचेर आशिर्वाद मागया. सोम्याचे नांवी आमचो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. प्रार्थुया सर्गींच्या भोव मोगाळ बापा, आमी तुका अर्गां दिता आयच्या ह्या शुक्राराच्या दिसा ह्या पुणथळाक बाळो जेजूच्या पुणथळाक येवचें भाग तुवें फावो केल्ल्या खातीर ह्या आराधनान मिसांत नवेनान वांटली जावन तुजी दैवी कृपेची सकत अनुभव करूंक फावो केल्ल्या खातीर तुका आमी अर्गां दिता. आतां आमी जेवणाक आयतीं जाल्यार जेवणाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. हें जेवण तयार करूंक कुमो केल्ल्या आदार दिल्या समेस्त दानींचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तशेंच हें जेवण हांगासर रांदपाक कुमो करूंक आदार दिल्ल्या समेस्तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तांच्या कुमकेस वावटीस फळ तेच मापांनी तांकां पाटी मेळोवचो कर. हें जेवण जेवच्या आमा हर एकल्यान तुजो आशिर्वाद घाल. कुडीच्या वाडावळी खंडीत ते उपकारता. आत्म्याच्या वाडावळीच्या कणा खातीर निरंतर वावरीशें कर म्हूण आमी मागता. हें आमी मागता तुज्या पवित्र नांवान जो जियेता राज करताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचें आनी पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें नांवी. आमेन. मगळ भाव भयणीनो भोव भक्तीपणांत ह्या मिसांत नवेनांत सक्रामेंताच्या आराधनान वांटेली जावन सम्याचीं बेसांवां जोडलेल्या तुमकां समेस्तांक अभिनंदन पाठयता. देव बरें करूं म्हणटा. तुमकां कोणाक मेळोवंक आसा जाल्यार म्हाका हें मेळयेत ऑफिसांत हांव आसा. तशेंच मोगाच्या भाव भयणीनो आमी तुमचे खातीर मागता, तुमी आमचे खातीर मागा म्हूण विनंती करता. तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं. आतां तेलाची मागणी आसा, दोन लायन करून भक्तीन येवचें. ಈ ಜೀವ ನಿನಗಾಗಿ, ಈ ದೇಹ ನಿನಗಾಗಿ, ನಾ ಬಂದೆ ಸ್ವರ್ಗದಿಂದ ನಿನಗಾಗಿ. ಭಾರವಾದ ಶಿಲುಬೆ ಹೊತ್ತೆ ನಿನಗಾಗಿ. ಓ ಮಗನೇ, ಈ ಜೀವ ನಿನಗಾಗಿ, ಈ ದೇಹ ನಿನಗಾಗಿ, ನಾ ಬಂದೆ ಸ್ವರ್ಗದಿಂದ ನಿನಗಾಗಿ. ಭಾರವಾದ ಶಿಲುಬೆ ಹೊತ್ತೆ ನಿನಗಾಗಿ. ಓ ಮಗನೇ. ಉಸಿರಿಗೆ ಉಸಿರಾಗಿ, ನಿನಗೊಳ್ಳೆ ಸ್ನೇಹಿತನಾಗಿ ನಾನಿರುವೆ ಓ ಮಗನೇ ಜೊತೆಯಾಗಿ, ಭಯಪಡದೆ ನೀ ಬಾಳು ಹಾಯಾಗಿ, ನಿನ್ನ ಉಸಿರಿಗೆ ಉಸಿರಾಗಿ, ನಿನ್ನಗೊಳ್ಳೆ ಸ್ನೇಹಿತನಾಗಿ ನಾನಿರುವೆ ಓ ಮಗನೇ, ಭಯಪಡದೆ ನೀ ಬಾಳು ಹಾಯಾಗಿ. ಈ ಜೀವ ನಿನಗಾಗಿ, ಈ ದೇಹ ನಿನಗಾಗಿ, ನಾ ಬಂದೆ ನಿಂದದಿಂದ ನಿನಗಾಗಿ, ಭಾರವಾದ ಶಿಲುಬೆ ಹೊತ್ತೆ ನಿನಗಾಗಿ ಓ ಮಗನೇ.